सर्वे स्पो तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सालुखा परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोमिया लुकासो शुभ वर्तमान अवस्वर्धा वर्स 17 ते 26 पर्यंत सेंट लुक्स गॉस्पल चॅप्टर 10 and verses 17 to 24 उपरांत धाडिल्ले ते बावे सत संतोषान फाटी आयले आनी म्हणाले सोमिया तुजें नांव काडल्यार देव सासयत आमकां खाल जातात जेजू जाप दिवन तांकां सांगी लागलो अंतराळांत हांव जग लावनें पडुल्ले बरी सैतान पडोन आपटाल्लो हांवें पळयलें पळया सोरोप इच्छू आनी दुस्मानाचें सगळें भोळस पांयां तळां मुस्तूंक हांवें तुमकां पदवी दिल्या आनी कितेंच तुमकां बादा करचें ना तरी पूण देवसार तुमकां खाल जाता देखून तुमी संतोश पावा नाकात बघा तुमचीं नांवां सर्गी बरोवन आसात देखून संतोश पावा तेच घडये जेजू पवित्र आत्म्या थंय संतोशान भरोवन म्हणालो बापा सर्ग संवसाच्या धनिया जाणत्या आनी बुदवंतांत हांव लिपोवन दवरिल्ल्यो ह्यो संगती ल्हानांक तुवें उगडापो केल्ले खातीर हांव तुका घां दितां वय बापा तशें करूंक तुका बरें दिसलें सगळें म्हज्या बापान म्हज्या अधीन केलां पूत कोण म्हणून बापा शिवाय हेर कोणूच नेना बाप कोण म्हणून पुता शिवाय आनी कोणाक पूत बापा विशयान कळीत करूंक कशी व्हरता ताचे शिवाय हेर कोणूच नेना उपरांत शिसांत परतून ताणें म्हळें भागी दोळे तुमी देखतात तें देखतले कित्याक हांव तुमकां सांगतां सबार प्रवादी आनी राय तुमी पळयतात तें पळोवंक आशिल्ले तरी तांकां तें पळोवंक मेळ्ळें ना आनी तुमी आयकतात तें आयकूंक आशिल्ले तरी तांकां तें आयकूंक मेळ्ळें ना देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता ह्यो संगती ल्हानांक तुवें उगडापें केल्ल्या खातीर बापा हांव तुका अर्गां दिता म्हणालो जेजू तेंच काल ते पोवन घेवन जेजूक आयकूंक आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान आज ऑक्टोबराची 4 तारीख सारकें 20 वर्सां पयलें ऑक्टोबरच्या 4 तारखेर आमच्या मंगळुरांत पयली वस्ते रेतेर आमी सुरू केल्ली पयलींच्या रेतेर मंदिरांत आनी तुमी जाणात 2004 इसवेंत सुरू जाल्लें तें काम 2009 इसवेंत कितें जालें आनी कसले कश्ट कसले अनवरां म्हजेर आयिल्लीं तुमी जाणात आनी 5 वर्सांनी थंयसर जाल्लें तें बरेंपण तुमी पळयलां थंय जाली अभिवृद्धी सरितीची थंय सेवेंत आसली मात न्ही थंय येवन देवाचें उतर आयकून खऱ्यांनी देवाक वळखली हें सकट तुमी पळयलां आनी 2009 इसवेंत सारके मेच्या 15 तारखेर म्हज्या वर्दीच्या दिसांत म्हाका थंय तावन भायर घाल्लो झिरोकान भायर घाल्लो म्हजे खाली साथ घेवन पूण पवित्र पुस्तक हातान घेवन कसलोच आदार नासतना हांव भायर आयिल्लो ह्या म्हाका भायर घाल्लो धाडुल्लो सगळें झिरो जालें कांयच ना कित्याक म्हज्या नांवार त्या दीस पर्यंत अकावंट नासलें सकड संस्थेच्या नांवारूच आसलें जागो जावं दी संस्थ्यांत कितें बिल्डिंगां जावं दी लोकांनी दिल्लो दुडू जावं दी आई वाजोवन सकड संस्थेच्याच अकावंटांत आसलें पूण जेजूचेर म्हजो भावार्थ गट आसलो देखून त्या दीस झिरो जावन भायर आयिल्ल्या म्हाका तुमी पळयलां ह्या दिसांनी म्हळ्यार आयच्या दिसाक जॉबाक कसो झिरो केल्लो कसो तो मागीर हिरो जालो देवाक सत मानलेल्या वरी आज तेंचो आमी अनुभव करून आसा प्रेज द लॉर्ड थंय देवाचे उतर दिवंक आले दोगूच आसले हांगा कितले जाण आसात थंय गायन करूंक दोगांत आसलीं हांगा कितले जाण आसात थंय वासा पासून दोगांत आसलीं हांगा कितले आसात थंय सेवेंत कांय चडून एक 20 मुसार आसले हांगा कितले आसात तर देवाचे उतर कितले सत पळया जॉबाक सुरवेर कितले आसले जॉबाच्या बुकांत अवस्वारी 1 ओळ 1 तो 3 ऐका
जॉबाच्या हातांत गाडवां कितले आसले, बोकरे कितले आसले, आनी कितें हें कितलें आसलें पयलें आयका. उज गांवांत जोब नावाचो एक मनीस आसलो, निर्दोशी आनी प्रामाणीक मनीस तो निर्दोशी, तो प्रामाणीक. हे दोन्ही शब्द मतीन कसे या. तू निर्दोशी तर तू देवा मुखार प्रामाणीक तर देवाक भिवन तो चलतलो. तू देवाक भिवन चलताय तर वडोली भावान सांगला न्ही भिरांत तुजें तें आसा जाल्यार तुका पोंडी ना, तुका पासी ना, नासी ना. देवाची भिरांत तुका आसा जाल्यार पोंडी ना, पासी ना, नासी ना. देव भिरांतीन तो जियेतलो आनी वायटाक पाट करतलो. पाट कर संसाराक पाट कर, पयस कर देवसाराक पयस. वायटाक पाट करचे म्हळ्यार संवसाराक पाट करचे. वायटाक पाट करचे म्हळ्यार ह्या संवसाराचे अधिपतीक म्हणजे देवसाराक पाट करचे. कित्याक सर वायटाचें मूळ कोण दाळी संवसार न्ही, देवसार. आनी चड बरेपणाचें मूळ कोण? सर बरो कोण? म्हज्या देवा तूं सर बरो रसनार म्हजो धनी. सर बरेपणाचें मूळ देव जावन आसा आनी सर खोट्यापणाचें वायटाचें मूळ देवसार जावन आसा. आनी हांगा जॉबान कितें पयस केल्लें? वायट पयस केल्लें. वायट करूंक दिनाका, बुरशें आयकूंक सोडनाका, मेळ्ळें उलोवंक करनाका, सांबाळ तूं म्हाका. वायट करूंक दिनाका, बुरशें आयकूंक सोडनाका, मेळ्ळें उलोवंक करनाका, सांबाळ. हें पुरे परत तुमच्या मतीन तुमी आटयचे कन्सायचे आनी तें पाळीचे. आनी तुमी पाळटात जाल्यार जॉबा भशेन तुमी निर्दोशी जावन प्रामाणीक जावन देवभिरांतीन जियेतात आनी वायट असलें पयस करतात तर ताच्या हातांत कितें सकट आसलें? ताका 7 पूत आसले खंय आनी ते गिदुओ जल्माल्यो. ताचे कडेन 7,000 बोकरे. कितले आसले? 7,000 बोकरे आसले आनी 3,000 खरी आसले वणटे केमेल. 500 बैलाची जोतां. 500 जोतां आसलीं, बैलाची जोतां कोशची. 500 गाडवां आनी 500 गाडवां आसलीं. त्या भायर ताचे कडेन जायते साकर आसले. मागले जायते साकर आसले. अशें तो उदेंतीच्या लोकां मदें भोंवरतो जावन आसलो. सुरत आशिर्वादान भरला. सुरत ताका आशिर्वाद मेळ्ळा. कित्याक तो प्रामाणीक, तो निर्दोशी, तो देवभिरांतीन जियेला, तो वायटाक पाटकन पयसकन जियेला. पूण तितलें तुका आसतना, सगळें तुजे कडेन आसतना, तूं प्रामाणीकपणान जियेतना, निर्दोशी जावन जियेतना, देवभिरांतीन तूं जियेतना, मात्र न्ही वायट पयसकन पाटकन जियेतना कांय वायट अनवार तुजेर येना म्हूण चिंते नाकात. तूं निर्दोश वैगिनीक म्हूण ताची कितें जाता? परीक्षा जाता. तूं प्रामाणीक वैगिनीक म्हूण ताची परीक्षा जाता. तूं देवभिरांतीन निजायकी जियेताय की ना म्हणली परीक्षा जाता. तूं खरेंच वायटा पाटकन जियेलाय की जियेताय की म्हणली परीक्षा जाता. 13व्या वळीन तावन जॉबाच्या बुकांत आवास्वर न्हय 1 वळ 13 तावन. एका दिसा जॉबाचे पूत आनी ताच्यो धुवो आपल्या मालगड्या भावाच्या घरा जेवतलीं आनी दाका सोरोप येतलीं. ते जॉब प्रामाणीक, जॉब निर्दोशी, जॉब कितें म्हणटा तो देवभिरांतीन जियेला. जॉब वायटाक पाटकन जियेला. पूण ताचे भुरगे पूत, ताच्यो धुवो ताचे बरी जियोंक नात. देखून तुज्या बऱ्यापणाक, तुजेर विघ्न अनवारां, तुजेर वायट या तुजेर नास तुज्या भुरग्यांक आमची येवंक साद आसा. साबार फावटी आमी चिंता हांव फाचो जाल्यार जालो म्हणून. जाल्यार जॉब कितें करतालो? तांकां साहित्यपीठ तांकां सारकें करून पळयतालो, पूण ते आयकनातले. एक दूत जॉबाशी आयलो आनी ताणें म्हळें बैलांक जोताक बांदिल्ले आनी गाडवां तांचे बगलेक सरतलीं. तेन्ना साबेयांनी तांचेर दाड घाली आनी ते तांकां व्हरोन गेले. पळयांनी आसले सकड जोतांय व्हरतात, गाडवांय व्हरतात. कोणें दाड घाली? साबेयांनी तांचेर दाड घाली. दाड घाली आनी व्हरून गेले. सगळे व्हरून गेले. ताका येवन सांगतात. आनी इल्ल्या वेळान आनी एकलो येता. पळया
तांणी सेवकांक तालवारीन जिवशी मारले आनी हांव एकलो मात्र तुका ही खबर दिवंक वाचून उरलो. त्या कर्यांची या गाडवांची सेवा करतल्यांक तांकां जिशी मारली, एकलो मात उरलो आका येवन खबर दिवंक. आसलें पोरें नास जावन गेलें. संवसारी रितीन ताची ग्रेस काय आसली, गाडवा रुपार जावं दी, कर्यां रुपार जावं दी, या बोखरां रुपार जावं दी, या आनी खंयच्या बैलांच्या जोता रुपार जावं दी, एक एकच नास जाता. पूण ह्या संदर्भारी तुजो भावार्थ तुवें सांबाळ्ळाय तर गेलें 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 सगळें गेलें म्हणून तूं देवाक दुर्साताय जाल्यार असा वारपटी निंगी आमी कोणाक दुर्सोवचें. आमचेर कश्ट आयिल्ल्या वेळार आतां जावं परत तुमी 7 जाणां जाल्यात, पूण संवसारांत आमी जिवन आसतना आमच्या आयिल्ल्या अनवारां खातीर, पिडे खातीर, आमच्या रूप जाल्ल्या दुस्माना खातीर आमी कोणाक दुर्सातल्या? देवा तूं आसाय गी, मेलाय गी म्हणून कितले पटी दुर्सोंक ना. पूण आतां आमकां सत कळीत जाला, कश्ट आमचेर आयल्यार दुस्मानांनी आमचे दाड गेल्यार, कितल्या जाणांनी आमकां आसलें पळय आमचें खाले म्हणटा काण वेल्यार, कोण आमचें सांगता आसा? किर्तन 40:6 सांगता न्ही गी, ऐका. देव म्हजो आसरो, देव म्हजें बळ, कश्ट आकांता वेळार म्हाका सदांच तो आदार दिवंक तयार. ऐका किर्तन 40:6 वळी 1 आनी 2. देव आमचो आसरो, देव आमचो आसरो, आमचें बळ, देव आमचें बळ, कश्ट आकांताच्या वेळार, कश्टा वेळार, आकांता वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. आदार दिवंक सदांच तो तयार. देखून भुंय कांपत जाल्यार, दोंगर दर्याचे गुंडायेन भुंय कांपल्यार, दोंगर दर्याच्या गुण्यान पडल्यार, दर्याचें उदक गरजोन फेणत दर्याचें उदक फेनून सुनामी आयल्यार, आनी ताचे उसांबळायेन दोंगर तरतरतीत जाल्यार, त्या दर्याच्या उसंबळान दोंगर तरतरीत जाल्यार आमी भियोवची ना. कित्याक? दळबाराचो सर्वेस्पर आमचे सवय आसा, जाकोबाचो देव आमचें कोटे. हांगा आसा तुजो भावार्थ. तुजें आसलें सगळें तुमी जाणात जॉबाची गजाल न्ही. कोणी उरली? बायल उरली की पूत उरले की ताजे? बायल उरली, पूत उरले की दुवो उरल्यो की ताजी कितें आस्तपती काल उरली की ग्रेस काय काही येना. बायल मात उरली कित्याक? तिका उरयल्ली देवान शिराप घालूंक न्ही घाल्याक. बायल काय ताका आदाराक नातली, सुखान आनी दुखान म्हण ताका आदार दिवना तिणें. पिड्यान ताणें पलाकेन म्हण तुमी पळय उतार दिलो तशें दिल्या रे रावल्या ती. ताची रावूंक ना, तुमची रावूंक ना. भोवशा आसतात तुमी दिल्या कित्याक? थंय तुजी परिक्षा. आदावाकी दिल्ली एकली, थंय जाली ताची परिक्षा. पूण तो बायलेक आयकल न्ही देवाक. पूण हांगा ज्यो बायलेक आयकना पळया. आदाव कोणाक आयकता? एवेक आयकता. पूण हांगा जोब देवाक आयकता. देखून तुमच्या बायलांक तुमी आयकतात की देवाक आयकता? सारकें सांगा. बायल वचनाका म्हणटा, तुमी बायलेक आयकतात की देव ये म्हणटा? पोर सांगला न्ही हांगा यो म्हणून. बायल म्हणटा थंय वचनाका म्हणून. कोणाक आयकतात? कोणाक आयकचे तें तुमकां सोडलां, हांव सांगाना. हांगा जोब कोणाक आयकता? आनी कितें जालें? तितलें मात्र आनी एकलो येता सांगूंक. तो आनीक उलो नासता, आनी एकलो आयलो आनी ताणें म्हणलें, आकाशांत हांव देवाचो उजो सकला पडलो आनी ताणें बकऱ्यांक आनी तांच्या गवळ्यांक लासून उडयले. हांव एकलो मात्र. बकरे हारले. कितले बकरे आसले ताजे कडेन? 7,000. ते सगळ्या बकऱ्यांक लासून उडयले आनी बकऱ्यांक सरत दिलें की मान उडयले, लासून उडयले. हांव एकलो मात्र तुका ही खबर दिवंक वाचून उरलो. तो आनीक उलो नासता, आनी एकलो आयलो आनी ताणें म्हणलें, कालदेई 3 दळांनी आयले आनी तांणी करी स्वाधीन करून, तुजी करी तांणी स्वाधीन केली. तांच्या राखण्यांक तांणी तलवारीन जिवशी, खऱ्यांच्या राखण्यांक सांबाळतल्यांक तांणी जिशी मारली. आनी हांव एकलो मात्र उरलो, धांवन आयलो आका सांगूंक वाचून उरलो. तो आनीक उलो नासता, आनी एकलो आयलो आनी ताणें म्हणलें, तुजे पूत आनी तुज्यो धुवो आपल्या मालगड्या बाबाच्या घरा जेवतलीं आनी ताका सोरोप पियेतलीं तेन्ना अवचित्त अरण्यांतलें एक वादळ आयलें आनी तें घराच्या 4 कोनशांचेर मारलें. घर
त्या तरणाट्यांचेर पडले आनी ती मेली. मेली. हांव एकलो मात्र तुका ही खबर दिवंक वाचून उरलो. असलें पुराय गेलें भाव भयण. पूण तो मात वडोलो आयकल्या बरें निर्दोशी देखून, प्रामाणीक देखून, देवबिरांतीन जियेतलो देखून, वायटाक फाटकन तो जियेला देखून. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकोवया आवस्वर 40:2 आनी वळी 1:6 मागीर आयकोवया. 12 तोन आयका पयले. इतलें सकट ताजे कडेन आसल्यार कित्याक देव ताका दोड्या मापान दिता. आयका सर्वेस्परान 12व्या वळींतन जॉब चॅप्टर 42:12 सर्वेस्परान जोबाच्या आदल्या दिसांचेर घाल्ले प्रास फुडल्या दिसांचेर चड आशिर्वाद घाले. पळयन गी पयलीं आसल्यावर न्ही चड आतां ताका आशिर्वाद दिलो की जब भगवान देता है छप्पर फाड़ के देता है. पयलींच्या प्रास चड आशिर्वाद ताका दिलो. ताचे कडेन 14,000 बोकरे. पयलीं कितले आसले? उडास करा 7,000 आसले. पिलां काडली गी असले परत मेल्यात मू बोदलाक त्या जाग्यार 14,000 दिले खंय. 6,000 करी. पयलीं कितले आसली? 3,000 आसले. आतां डबल हो गया. डबल कमिटा. 1,000 बैलाची जोतां. पयलीं कितली आसली? 85 जोतां आसली. आतां कितली जाली? 1,000 जोतां. पळया डबल. आनी 1,000 गाडवां आसलीं. पयलीं कितली आसली गाडवां? 85. आतां कितली? 1,000. पळया न्ही भाव भयणीन जावं आसलें पुरो वगडायलें ताणें. सगळें वगडायलें ताणें. संवसारा संबंद जाल्ले ताजी आस्त बदीक ग्रेस्काय जाल्यार देवाक तो दुसोंक ना. ते सकट गेले म्हणून तो देवाचेर उपराटलो ना. तो तसोच निर्दोशी रावलो जियेलो. तितलोच तो प्रामाणीकपणान जियेलो आनी देवबिरांतीन तो जियेलो. दोड्या मापान ताका पाटी दिले. देखून तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत ती जायते फावटी कश्ट येतात. देखून हांवें तुमकां म्हजोच दाखलो दिलो. तूं निर्दोशी जावन प्रामाणीकपणान देवबिरांतीन देवाच्या भावार्थ बरोसो पाती विश्वास जावन जियेता जाल्यार देव तुका उणें करिना. जेजून कितें म्हणा जोन्स वांजेला 15:5 जॉन 15:5 वै हांव दाखवाल तुमी फांटे जो कोण म्हजे थंय रावता. म्हजे थंय कोण रावता आनी जाचे थंय हांव आनी रावता कोणा थंय हांव रावता तो यथेश्ट फळ दिता. हें गरजेचें. जॉब कोणा थंय आसलो? कोणा सोय आसलो? देखून पळयान गी दोड्या मापान ताका देव दिता. हांगा जेजू म्हणटा हांव दाखवाल कोण म्हजे थंय जियेता आनी कोणा थंय हांव जियेता तो यथेश्ट फळ दिता. कित्याक म्हजे विणे तुमी कांयच करूंक शकनात. हय वडोली भावान सांगलें तुमकां कितें तुमी सुरू करतात सोम्याच्या नांवान मागणें करून सगळें कुटाम सांगाता म्हणून ताणें हांगा दाखलो दिलो न्ही म्हळ्यार एक उलो दिलो. खंयचें काम सुरू करचे पयलें सगळें कुटामच वस्ते रितीर करून तुमचें कितें काम सुरू करा. कितें तुमचें येवजण आसा सुरू करा. कोण पोंता पळयता? येदें म्हटलें येवजण. आज 4 तारीख वय मू आदल्या वर्सा ऑक्टोबरच्या 4 तारखेर लायसन्स पास जाल्लें आमकां बिल्डिंगाचें. बरें ते आतां आजीक 10 वर्सां जालीं. कितलीं जालीं? 1 वर्स जालें मात लायसन्स मेळिल्लें जाल्यार ताजो पावस येतलो. आमी काम सुरू केलें मागीर ऑक्टोबरच्या 15 तारखे उपरांत. म्हणून त्या 15 तारखेच्या पयलेंत परवा 12 तारखेर उक्तावण. कोणें संपयलें? कोणें पंता पावयलें? हांव जायते कडेन पयलें मागण्याक येतलो. बुन्याद्यो घाल्ल्यो आसा जायते वर्सांत. हांव खाली फावंडेशन घाल्लें तशेंच आसा. कांय वयर उबारूंक ना. आतां ह्या जाग्यार म्हणून ह्या जाग्यार सगळें खंयचें जाल्यार देवान आशिर्वादान नित्य भरलां. पयलीं जाल्यार जॉबाक पळय 7,000 आसले. ह्या कितले आसले? 7 आसले. 3,000 आसले. मागीर 500 आसले. 500 आसले वय मू. तशेंच पयलीं जाल्यार उणें नासलें. पूण आतां देवाक तूं कितें म्हणटाय प्रामाणीकपणान तूं विश्वासी जावन रावताय जाल्यार तो दोड्या मापान तुका फाटीं दिता. सगळीं कामां खंयचीं कामां फाटीं पडोंक ना पडनात भाव भयणी. आतां हे कामान आतां चिंतें खाली बिल्डिंगाचें काम म्हणून हांगा 7th दोडती जाल्यान गिना देवाचे उतार दितले. दोड्या मापान आसात गिना वाचतलीं दोड्या मापान चडूच मापान आसात. गायन करतलीं दोगां आसले कडेन आतां आज दोगांत आसतलीं जावं फाल्यां पळयता आसात गिना 7th वाचतलीं जावं पूण हांगा एक येवन वाचतात. पूण कितलीं जाणां वाचतात तुमकां कळटाच वय मू. 7th कितलीं जाणां आसात एपडी सांगलें न्ही हांवें. आदल्या म्हयन्यांत कितले 52 आसत. ताजे पयलें 70 जाणां आसलीं. ते 3 म्हयने आपली सेवा दिवंक येताना.
भाव भयणी नको देव कांयच उणें करिना पूण जॉबा बरी तूं प्रामाणीकपणांत हाजे पयलें सांगलां जन्माच्या बुकांत अवस्व 3 वळी 1 प्रामाणीक मनशाचे आत्मे कोणाच्या हातांत आसात मेल्ल्या उपरांत न्ही जीव आसतनांत प्रामाणीक मनशांचे आत्मे देवाच्या हातांत आसा तूं जीव आसतना तुजो आत्मा देवाच्या हातांत आसा जाल्यार सगळें करचें कोणें हांव हर एक दीस सकाळीं या राती म्हाका जाग जाल्ल्या वेळार सोमी हें आत्म्याचें काम हें पवित्र आत्म्याचें काम म्हजी शिकोवन पवित्र आत्म्याचें काम म्हजी कांतारां पवित्र आत्म्याचें काम हांवें हातींत धरलें हर एक योजन पवित्र आत्म्याचें काम हर एक दीस हांव उठोवन जाग जाल्ल्या वेळार मागता आनी अंसमती काडटा देखून तुजो आत्मा देवाच्या हातांत आसा जाल्यार तुवें म्हणत आत्म्या म्हज्या तो अधीर जायनाका कांय भियेनाका आत्म्या म्हज्या तो अधीर जायनाका कांय भियेनाका खरेंच तुजो आत्मा देवाच्या हातांत आसा आनी देवाचो आत्मा तुजें तें आसा जाल्यार भिरांत ना रोमाकारां पयल्या पत्रां 8 वर्स 20 आनी 6 रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 26 तशेंच आमची अस्कतकाय तुजी अस्कतकाय मनशा साहेबाची अस्कतकाय तुजें तें आसल्यार आमकां आत्म्याचो आदार आसा आत्म्याचो आदार तुका आसा जाल्यार कित्याक कितें आनी कशें मागचें कितें मागाजे कशें मागाजे केदाळा मागाजे कोणा कडेन मागाजे तें आमी नेनाव जाल्ल्या हांव आनी तूं आमी नेनाव उतरांनी उसारूंक जायना तें आत्मोन्स आमचे खातीर आपल्या हस्कार सुस्कारांनी विनंती करता आमी तुमकां सांगलें तुमकां उडास आसा की तें येदें व्हडलें कार्य हातांत कांय ना काल एक ट्रान्सफर लेटर म्हाका दिल्लें 2001 इसवेंत ट्रान्सफर लेटर काडून घेवन हांव आयिल्लो तें किऱ्यांत सेमिनारींत हांव आसलो 2 वर्सां पूण येवजणी व्हडलें आमच्या माहीम गांवांत रितीर मंदीर उबारूंक ना कांयच आदार ना संस्थेंत आदार ना कोणेंत झिरो सुरू करतानाय आनी हांव चिंतलो हें येवजण म्हज्या हातांत घालाय सोम्या आमी कशें मुखार सरचें मागीर मनशा सेंबार हांवें एकूय येवजण घालें एका भयणीक आनी एका भावाक ते दाळ कोण पळय लागीं आसा वळखी नासली तांकां एक पुराय रिसीट बूक हें कर न्हय वसा रे कलेक्ट करा रे म्हणून धाडलें आनी 3 म्हयन्या उपरांत विचारलें ह्या भावा कितलें कलेक्शन जालां त्या भयणीक विचारलें कितलें कलेक्शन जालां बुकां दांड एक रशीद दाखयली 500 रुपया जाल्यात फादर म्हणाले हाजेर विचारलें जेसन म्हणल्या भावा कडेन कितलो जाल्यार 3 म्हयन्यांनी कोणाय कितें दिल्यार हें तुमकां पयशे करचे तुवें हप्तो म्हणून कोणी दिवंक तयार ना म्हणलें आसो न्ही म्हणून रडोवन मागीर दिंबेर पळोवन मागोवंक सुरू केलें म्हाका मेळ्ळी जाप कितें जाणात गे कोणें तुका भिकारी केल्लो भीक मागोवंक तुका कोणें सांगिल्लें भीक मागोवंक तुका कोणें सांगिल्लें म्हणून मागण्यांत जेजू सोताळ्ळो तूं म्हजें काम कर हांव तुजें काम करतां अशें म्हळें मात्र न्ही हांव ती ल्हानशें कोणांत ल्हानशें ऑफिस करन तेदा विनाय त्या ऑफिसांत तेदा तो काम करनासलें हांव बसल्या कडेन ते म्हज्या उजव्याक थोडे बूक आसले डायरी आसल्यो जेजून म्हाका तक्षण दाखयली ती एक डायरी हांव बेंगलोर 12 वर्सां रितीत दिवन आसलो 1996 तावन 2000 वय 1 म्हणसर हर एका म्हयन्यांत रितीत दिवन आसलो आनी कॉनकॅब म्हूण आसा थंय सुमार एक 800 कोंकणी आमची मंगळूरची कुटुंबां बेंगलोरांत आसात आनी तांचे सगळ्यांचे एड्रेस ते हातूंत डायरींत म्हळ्यार तातूंत कितें म्हणटात ताका ब्रोशर म्हणयत तातूंत आसले आनी जेजू म्हाका दाखयला थंय ते पुराय तूं रेती दिवन आसाय न्ही 96 तावन ऑलमोस्ट 5 वर्सां हांव निरंतर हर एका म्हयन्यान रेती दिवन आसात ते सक्कळ येवन तुका आयकतात ते रेतीचो फळ तांकां मेळ्ळा आतां तांचे सगळ्यांची नांवां आसात एड्रेस आसात तांकां सगळ्यांक एक एपील लेटर घाल म्हूण घालें भाव भयणीन घालें असल्या सगळ्यांक घालें करसले 5000 करसले 5000 पूण येवंक सुरू जालें हर एका कामाक आदार ताजे उपरांत भीक मागची येना गरज पडोंक ना येवन बांयन पळय वळटा जोरी वळटा तशेंच येवन तायल्यो 5 वर्सांनी सगळें तें पयलींचें रेतीर मंदीर उबारलें त्या जाग्यार तुमी जाणात जागो कितलो म्हणून तरी सुमार 100 एकर आसा जागो मात्र न्ही कितली बिल्डिंगां ती उबारल्यात जाल्लो खर्च 5 वर्सांनी एक सुमार 20 करोड तेदो पर्यंत पूण कोणाय कडेन इसारची गरज पडना पुरा येवंक सुरू जालें कितें म्हणटा देवाचें उतर
खंयचे वाचले तशेंच ते आमचे अस्कतकायेंत आमकां आत्म्याचो आदार आसा. म्हाका कोणें दाखोवन दिली ती डायरी? मात्र न्ही त्या दळा म्हळ्यार मागीर आनीक म्हज्या उडासा काडलें. कोणाच्या बोल्सान कितले आसात म्हूण तूं कळीत ना, ताका कळीत आसा. ते केदाळ भायर काडचे म्हूण ताका कळीत आसा. तूं तुजें काम कर म्हणालो. कोणाच्या बोल्सांत? आतां बोल्सान ना, आतां पुराय हातूं आसात. खंयच्या तुमच्या मोबायलांत आसात. गुगल पे, जी पे आनी कसलें पे? थंय कितें बरयलां? पे. तुका रिसीव म्हूण घाल म्हणा पे म्हळ्यार काय दिवंक न्हय मू तुज्या मोबायलांत आसात दिवंक. देखून तूं गुगल पे, जी पे आनी कसलें पे? फोन पे. दिवंकूच. तुमी येदो चिंतलात ते तुमी दवरल्यात म्हणून ते दवरनात. ताज्या उपरांत पळय आनी कशें देवाचें उतार सत जालें. कित्याक पयलीं आसल्या संस्थांत ताजो घडणार म्हणटालो ताकाय तेंचो प्रॉब्लेम आसले, समस्या आसले. येदें व्हडलें येवजन तुवें म्हज्या हातांत घालाय सरस्परा देवा, हांवें कशें मुखार सरचें? सगळ्यो संस्था कसो चलोवचो? ताका आयिल्लें उतार तेंच. कितले पयशे कोणाच्या बोल्सांत आसा म्हणून देवाक कळीत आसा आनी ते केन्ना भायर काडीचे म्हणून ताका कळीत आसा म्हणून. पूण तुवें कोणाचेर भरोसो दवरचे? देवाचेर भावार्थ भरोसो बातीन विश्वास दवरल्यार विश्वास तुजो दवर सोमियाचे तुज्या सोमी तो खाराकतलो येतून जनांचा आत्म्या मोज्या तो अदेर जायनाका कांय भियेनाका आत्म्या मोज्या तो अदेर जायनाका कांय भियेनाका. आतां पाटये कितें जाता? कितलें ताका पाटी मेळटा? ताचे कडेन 14,000 बोकरे, 14,000 बोकरे फाटी मेळ्ळे. 6,000 करी, 6,000 करी ताका लाभली. 1,000 बैलाची जोतां, 500 आसल्या कडेन 1,000 बैलांची जोतां ताका देवान दिली. आनी 1,000 गाडवां आसलीं. 500 आसल्या गाडवांच्या जाग्यार 1,000 गाडवां ताका देवान दिली. ताका 7 पूत आनी 3 दुओ आसली. पयलीं कितले आसले? ताका 14 पूत दिवनात. 2 दिवनात. पूण बायल आसले मू आनीक बायल येता घेतात ते बायल येता पुरपुरल्या तांकां बरो म्हणा जाल्यार वय मू ताचे बायल आसले मू ताचे पळय 7 पूत पाटीन दिले गेल्ले ताका बऱ्यांतले बरे पाटीन दिले. ताका नाका जाल्ले दिवनात. पयलींचे आसले पळय कोटे देवाक म्हळ्यार उपराटतले दिवनात. 7 पूत आनी तेगी दुवो दिल्यो. तांचे मदले पयलेक जेमिमा, दुसरेक केजिया आनी तिसरेक ह्यो दुवो तेगी दुवो हे तेगी आनी नांव हांवें बरयल्ल्यांत देवान दिल्ल्यो दुवो. आतां जेमिमा म्हणटना हांवें एक विडियो पळयल्लो. तुमी जाणात की जेमिमा म्हणले एकले आमच्या इंडियाच्या क्रिकेट टिमांत स्त्रियांच्या क्रिकेट टिमांत एक क्रिस्तांव भयण आसा जेमिमा म्हणून, जेमिमा रॉड्रिगस. आनी त्या भयणीची हांवें एक साक्ष आयकली. हातूंत त्या जेमिमाचो इंटरव्यू करतना ती तिच्या खेळा विशयांत उलयना. जेमिमा जेजू विशयांत उलयता. जेजूक साक्ष दिवन उलयता. आनी तुमी जाणात की त्या विमेन्स टिमांत जेमिमा द बेस्ट प्लेयर ते एकदम ऑलराउंडर प्लेयर ते. कोणाक गट्ट धरला ताणें आनी कोणाक साक्ष दिली ताणें पळया न्ही गे भाव भयण. आतां ताची साक्ष मात न्ही म्हजे कडेन जायते विडियो आसात फुटबॉल खेळटल्यांची, जेजूक साक्ष दिल्ल्यांची, ह्या ऑलिंपिक्सांत जेजूक साक्ष दिल्ल्यांची. ह्या तुमी पयले आयकलां म्हणटा मेरी कॉम म्हणून मणिपूरचे मेरी कॉम पळय मू रसल्यार क्रिस्तांव भयण. मात आनीक विडियो येयल्लो तो रोडो सांगता आतांच्या प्रायम मिनिस्टराक आमकां बचाव कर, मणिपूरच्या आमच्या लोकांक बचाव कर म्हणून. सगळें मॅडल ताका हें मेळना तो काय म्हणटा गोल्ड मॅडल. जेजूक मुखार दोन भाव भयणी. देखून जेजूच्या नांवान तूं कितें करताय तर सुरू करता तर तें खंडी सुफळ जाता. जेजूक महिमान दिता तें काम तूं करता जाल्यार सगळें सुफळ जाता. आनी जेजूच्या जाग्यार तूं आनी कोणाक महिमान दिवंक सोदताय पळया न्ही. तितके चिंतन पळया. आज क्रिस्तांव लोक जायतो क्रिस्तांव सभेत संस्थेत ह्या धर्मांत भायर गेला. कित्याक? हांवें एक विडियो ती म्हजी शिकोवन आयकोनच्या पाद्रापाक धाडले हांवें दिल्ली एक विडियो.
आनी त्या विडियोंत क्रिस्तांव धर्माचो महा वडील आनी एका धर्माच्या कथाक म्हणटात तांचो पोयत बूक म्हणून काण घेवन ताका किस दिवन आसा तो आमी विडियो हें धाडलो ताका ह्या पाद्र्यापान म्हाका रिप्लाय दिल्या फाटीं देर इज नो क्रायस्ट इन क्रिश्चियनिटी एनी मोर म्हणून हांवें दिवची जाप न्ही एका पाद्र्यापान दिल्ली जाप देर इज नो क्रायस्ट इन क्रिश्चियनिटी एनी मोर म्हणून कितें समजलें तुमकां क्रिस्तांव धर्मांत क्रिस्ताक आस्थान ना म्हणून ताणें जाप दिल्या देखून आज क्रिस्तांव धर्मांत जायतो लोक धर्म सोडून भायर गेला क्रिस्ताची वळख तांकां दिवंक ना देखून आमचे क्रिस्तांव वडील म्हणले वैज्ञानीक पळया तांणी क्रिस्ताची वळख दिल्या जाल्यार क्रिस्तांव सभ्यतावन जावं दी ह्या क्रिस्तांव धर्मांत खंडीत जावन क्रिस्ताक सांडून खंडीत लोक वेसना तुमी येतात गी आतां क्रिस्ताची तुमकां खरी वळख जाल्या तर तुमी क्रिस्ता सांडून येता ते म्हाका सांडून येता जाल्यार न्ही पूण क्रिस्ता सांडून येता ते अन्य धर्मान तुमी ते वचून बसता ते ह्या अन्य धर्माच्या कितें म्हणटात तूं सभेंत वचून तुमच्या भुरग्यांक तांतूं सेरवयता ते आज पर तितून पर्यंत तुवें आनी हांवें आमी प्रामाणीकपणान जिवंक आसा विश्वासी रावंक आसा विश्वासी जावन आनी त्या दाळा तुज्या जिवितान तुका कितेंच वनें जावचें ना आनी ताका तिगी दुवा आशिल्ल्यो आनी जॉबाच्या काळार त्यो तिगी दुवो 6 स्त्रियां पैकी सोबीत आशिल्ल्यो की पळया सगळ्या देशांत जॉबाच्या दुवा इतल्यो सुंदर स्त्रियो नातिल्ल्यो कोणें दिल्ल्यो त्यो ताज्या प्रामाणीकपणाक ताज्या निर्दोशीपणाक ह्या ताज्या देवबिरांतीक ह्या ताणें सर वायटाक पाट केल्ल्याक देवान ताका दिलां पळया दिल्ल्यो दुवो सयत सोबीत खंय सुंदर मात्र न्ही सुगुणी स्त्री विशयान आयकलां तुमी मुन्यो बूक न्ही आवाज 30 आनी वळ 31 जावन वयर कितें बरलां मुन्यो आवाज 30 आनी वळ 31 गी या 31 वर्स 30 आकर्षण कपटी सोबाई व्यर्थ वयर कितें बरलां आदर्शपतीन तेका सुगुणी म्हळ्यार सुगुणी स्त्री म्हळ्यार आदर्श स्त्री आनी जॉबाच्यो तेनी देवान दिल्यो तेगी दुवो सगळ्या देशांत तांचे तितले सोबीत नातल्यो कोणी देखूनच जॉब कितें करता तांकां कशें लेखता मुखार आनी तांच्या बापायन आपल्या पुतांक दिल्ले प्रमाणे तांकांय दायजांत वांटो दिलो कशें देवान हाका दायज जोड दिलें बापूय आपल्या भुरग्यांक पुतांक मात्र न्ही दुवांकीत जोड दिता देखून जॉबाच्या काळार तें काडून आयलां म्हणयत हांगा हांव कर्नाटकान मागीर आयिल्लें आतां जाणात गे तुमी जितलो वांटो पुताक आसा तितलो वांटो दुयेकी तुमकां मेळ्ळा दवरला भितर तुमी मेळोंक ना दिवंक ना त्या दाळ नातिल्लें गे दिवंकूच नातिल्लें दिवंक कांय ना बापाय कडेन पूण हांगा जॉबा कडेन दिवंक जायतें आसलें कित्याक देवान ताका हात उखलून दिल्लें पुतांक दिता दुवांक दिता देखून हांवें सांगलें तुजे कडेन आसा जाल्यार बाब म्हणून देवान दिल्लें तें तुका दोन घेवंक न्ही देवाच्या सेवेंत तूं आसतना कितें देवान दिलां तें तुका दोन घेवंक न्ही तें कितें करूंक जॉबा बरी दिवंक आनी दितान कितें जाता बांयतलें उदक काडलें इतलें उणें जाता न्ही काडलें इतलें पूण टांक कितलें ह्या तुमच्या बोतलेंतलें देवा आतां न्यूच्यो झरी देखून तो झरी म्हळ्यार काल उदकाच्यो झरी न्ही हाजे पयलीं हांवें सांगलां मोगाच्यो झरी जानवाच्यो झरी काकुलच्यो झरी कुरपेच्यो झरी आनी कितें सोरतारच्यो झरी जिविताच्यो झरी ज्यो तुका दिल्यात त्यो हेरांसय वांटून घेता त्यो वाळत आसतात तुजे थंय फ्रेश देखून तुजी जानवाय तूं हेरांक दिताना कितें जाता टिचरांची जानवाय फ्रेश जाल्ली पळयल्या तुमी मास्टरांची आनी टिचरांची प्रोफेसरांची जानवाय फ्रेश आसली पळयल्या ना कित्याक ना दिल्लें तें पूण शिकोनदारांची नव्यो जितले आमकां देव उगडापण करता तितले आमी लोकांक दिवन वता देव कितें करता
देखून आमकां कितले स्वता कितले मिस्तर कितले गुटू देवाच्या राजाचे वय मग कळीत केल्यात की ना कित्याक आमी आमचे इतल्याक दवरल्यात की आमकां उगडापे जाल्ल्या तशें कितें करता आमी आज आयको मेळटलें मागीर सुवार्थेंत उगडाप्यो केल्लो हेरांक उगडाप्यो करच्या खातीर तुका दिल्ले हेरांक तुवें दिवच्या खातीर हांगा जॉबान दिल्ल्या बरी देखून बुती बांदून दवरनाकात या गांठ घालून दवरिनाकात हाज्या पयलीं जायते पटे उलो दिला तुमची उर्ब आसा पोटली बांदून दवरिनाकात तुमचो इल्लो वेळ आसा खंय वचून खंय कोणाची इल्ली सेवा करूंक पोटली बांदून दवरनाकात वेळ व्हडलें सांगलें न्ही पिडेस्तांची सेवा केल्यार तुका पिडा व्हडलो सांगून ह्या भावान हेरां खातीर मागल्यार व्हडलो इतली बरी शिकोवन दिल्या तूं हेरां खातीर माग देव तुका तूं पिड्यास्तां खातीर माग तुजी पिडा तूं हेर साबेंत लोक वाडोवंक सोडोंक माग अरे ज्या मापान आमी दिता त्या मापान आमी पूण जायते फावटी आमी सुरत जाल्या दिवंक नाका आमकां देखून दिवन पळया कितें जालें आनी हाचे उपरांत जोब 140 वर्सां जियेलो आनी ताणें आपली भुरगीं आनी भुरग्यांची भुरगीं 4 पिळगे पर्यंत पळयलीं पळया न्ही गे भाव भयणीनो आतांच्या काळार आपल्याच भुरग्यांक पळोवचें भाग ना जायत्यांक जॉबाक दुसरी न्ही तिसरी न्ही 4थी पिळगी पुतांक न्ही नातरांक न्ही पोंतोरांक पळोवचें भाग पुतांक न्ही नातरां पोंतुरां सेंतुरां पयली पिळगी पूत आनी दुवो दुसरी पिळगी नातरां तिसरी पिळगी पोंतुरां 4थी पिळगी तेंतुरां सेंतुरां ही पुरो येतात गे तुमकां दुरां कोणें सांगून ही पुरो खंय तो न्ही गे आमकां कोंकणींत उलोवंक सारकी येना हे पोरां तोरां न्ही सेंतुरां हाज्या पयलें देवाचें उतर सांगता न्ही किर्तन 120 आनी 8 वळी 1 आनी उपरांत 6वी वळ वास Psalm 128 verse 1 and verse 6 मागीर सो मनीस सर्वेस्प्राक भियेता जोबा बरी कोण तो मनीस सर्वेस्प्राक भियेवन चलता आनी ताच्या वाटांनी चलता आनी कोण तो मनीस प्रामाणीकपणान तो जियेता तो भागी तो मनीस भागी निमाणी वळ आनी तुज्या भुरग्यांच्या भुरग्यांक पळोवंक तुका फावो जावं इस्रायलाक शांती मात्र न्ही भुरग्यांच्या भुरग्यांक पळोवचें भाग मात्र न्ही हांगा जॉबाक फावो जालें भुरग्यांच्या भुरग्यांक पोंतुरांक मात्र न्ही सेंतुरांक पळोवचें भाग पूण हांवें सांगलें न्ही ह्या दिसांनी भुरग्यांकच पळोवचें भाग नातरांक पळोवचें भाग सोड्या कित्याक देव भिरांत ना प्रामाणीकपण ना भावार्थ ना देवाची वळख ना देवाचे भरवसो ना देखून आज मनीस आपल्याच जानवाचेर आपल्याच कामाचेर आपल्याच वावराचेर आपल्याच ग्रेस्कायचेर आपल्याच दुडवाचेर वनवन जियेता आनी हें सत जायत्यांक उडापें जावना भाव भयणी साबार जाणां म्हणलें आसा काम करना जाल्यार जेवंक जाता गी जेवंक मेळटा गे म्हणून हाच्या पयलीं सांगू ना गे न्ही दिल्ल्या कडेन सरस्पत दिता म्हणटा देवाचें उतर वय मू किर्तन 120 आनी 7 आनी वळ 3 Psalm 127 verse 3 सकाळी फुडें तुमी उठच्यात वेळ करून तुमी न्हिदोंक वशात घाम पिळून दिसपडतो तुमी दिसपडतो ग्रास जोडशात सगळें व्यर्थ कित्याक आपल्या इश्टांक सर्वेस्पोर निदेन तें दिता आपल्या इश्टांक सर्वेस्पोर जॉब कोणाचो इश्ट तूं कोणाचो इश्ट जेजून तुका ताजो इश्ट करून घेतला जाल्यार जेजू म्हजो इश्ट म्हाका सांगा देता जेजू म्हजो इश्ट कश्टा दुखांत पावता जेजू म्हजो इश्ट वायटांत हांव निवारता जेजू म्हजो इश्ट म्हाका सांगा देता जेजू म्हजो इश्ट कश्टा दुखांत पावता जेजू म्हजो इश्ट वायटांत हांव निवारता जेजू म्हजो इश्ट सगळ्या काळजान हांव मोग तुजो करता सगळ्या मनान हांव ताका सत मानता सगळ्या सक्तेन हांव ताका नावाडटा सगळ्या आत्म्यान हांव ताका दिन
देखून उतार ऐकून तुम्ही काय ऐकून सोडी नाकात भाऊ बहिणी जाया इश्ट देवाचे अब्राम कोणाचो इश्ट जावन आसलो ताका कांय उणें आसलें जावं पुरो सांगल्या तक्षण मेळोना पण देवान दिले उतार ताणें पाडला गी ना केल्ली बसावणी पाडल्या गी ना देखून जेजू मारिपा तुका आनी म्हाका आमकां देवान तीस बसावणी केल्या जिवीत बरोवन बरोवन अमतोंच्या मापान जिवीत जायत्यांक कित्याक ना जाला जायत्यांक तें जिवीत कित्याक ना जाला कित्याक आमी आनीकी जॉबा बरी देवाक वळखोंक ना ह्या देवाक विश्वासी रावंक ना ह्या प्रामाणीकपणान आमी जियोंक ना आतां एका जॉबाच्या बुकांत 2:42 जॉब चॅप्टर 42 वर्स 1 to 6 जोबाची निमाणी जाप तेन्ना जोबान सर्वेस्पराक जाप दिवन म्हळें तूं सगळें करूंक शकता पळया जोब सांगता सर्वेस्परा देवा तूं सगळें करूंक शकताय आनी तुका कांयच असाध्य न्ही म्हूण हांव जाणा पळया न्ही कशें सांगता पळया देवाक असाध्य म्हणलें आतां जॉबान मात म्हणांगी जॉबान मात म्हणांगी लुकाच्या वांजेलांत 1 आनी वळ 30 आनी 7 कितें म्हणटा कित्याक लूक चॅप्टर 1 वर्स 37 कित्याक देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना पळया आंज येवन सांगता मरी एक हें उतार आमी मतीन धरीचे देवाक असाध्य म्हणलें आतां जें कितें आसा तें कोणाचें न्ही आमच्या दोळ्या मुखार आसा तें कोणें साध्य केलां सगळें साध्य केलां मनशांनी कांय करूंक जायना भाव भयणीनो देवान तुका म्हाका आमकां जानवाय दिवंक नातलें जाल्यार मनशांतून कांयच करूंक जाते ना देखून रोमाकारां बरोवन 11 आनी वळ 33 सावन ऐका 33 रोमन्स चॅप्टर 11 वर्स 33 to 35 सांग पावल कितें म्हणटा रोमाकारां बरोवन हा कितली अगाध देवाची संपत्ती कितली अगाध देवाची संपत्ती कितली निगूढ ताची जाणवाय आनी समजणी निगूढ आमच्यान आठापूंक जायना निगूढ म्हळ्यार तितली आठापूंक जायना तितली जाणवाय आनी समजणी आनी ताची समजणी कोण आटापीत ताची फैसला कोणायकी आठापूंक जायना देवाचें योजन कोण पारकीत ताच्यो वाटो ताचे वाटो कोणायकी सबारपटी न्ही आतां तेदा 2009 इसवेंत आमी चिंतिल्लें म्हजी वाट हांवें धरली जाल्यार आज हांगा आमी आसतना आसल्या आमी बसतना आसल्या हांव उलयतना आसलो ह्याच जाग्यार हांगासर सर्गा संवसाराची आमकां देवाच्या उतरां मुखांतर वळख जाती ना आसली जेजू ते आमचें जिवीत आमकां मेळटे ना आसलें पळया न्ही भाव भयणीनो आज ते स्विकार करूंक फाटीं सरा नाकात ह्या फाटीं घाली नाकात अगाध ताचो वाटो विचित्र आनी सर्वेस्पराची चिंतना कोण तो जाणा जाल्लो ना आमकां जाणा जावंक जायना तुजी चिंतना म्हजी चिंतना न्ही म्हणटा न्ही मागीर फाटीं येता सर आयझाया 55 वर्स 8 आयझाया 55 वर्स 8 म्हजी चिंतना तुमची चिंतना न्ही म्हजो वाटो तुमचो वाटो न्ही हांगा अशें बरयलां पण हांगा एकलो वाचूंक आयिल्लो वस्ते रे त्या वेळार म्हजी चिंतना तुजी चिंतना न्ही म्हजो वांटो तुजो वांटो न्ही म्हणून गेल्लो बोशा थिंग घरा वांट्या खातीर झगडून मागीर हांगा रेत रे खायल्लो वांटो न्ही वाट्यो म्हजो वाटो तुमचो वाटो न्ही म्हणटा सर्वेस्पर मुकली वळ पळय फरक पळय कितलो फरक आसा म्हण देव सांगता कितलो फरक आसा जितले मळब जितले मोळाब पृथ्वेतावन वयर आसा पृथ्वेतावन धरणीतावन वयर आसा तितल्यो म्हजो वाटो तुमच्या वाटा वयर आसात आनी आमची योजना कांय न्ही पुस्काळ आमी घालची योजना आमी घाल्ली योजना पुस्काट म्हणत पुस्काळ ताची योजना दोंतर आमी पळय ल्हान ल्हान चिंता न्ही थोडे फावटी हांव सदां उठल्या तक्षण सकाळीं हांवें घालची पळय कांतारां पळय हांवें पळयलें सदां हांव पळोवन आसा गोवानी बायल तीं गायनां करतात जेजूक हरसून हांवें लेख घाले एकच गायनांत ते वेदीचेर 30 जाण वायलीन खेळटात 30 जाण वायलिनिस्टात आनी हे पळय ड्रम्स आनी तबला आनी खेळचे सुमार 12 जाण आसात मागीर ट्रम्पेट आसात पिर्लूक आसा आनी काल म्हणटात क्लॅरनेट आसा आनी फ्लूट आसा ती सुमार जाण आसात मात न्ही ही दोगां मेन जावन गायतना फाटल्यान एक आजूत कॉयर म्हणटा आमी
स्त्रियांचो आनी दादल्यांचो एक संको आसा. सगळ्या वेदीचेर उण्णे म्हळ्यार आर्टिस्ट एक सुमार एक 50-60 जाण आसात आनी तांचे सांगात गायन करूंक फाटल्यान आनी एक 50-60 जाण आसात. आनी एक हें कंतार ताणें तयार करचें जाल्यार कितलो दुडू ताणें करचीचे म्हणलें म्हज्या मतींत आयलें. कित्याक म्हळ्यार ते तुका पुंक्याक येवन ते वायलीन खेळटात की. आतां आमच्या हर एका तूं गायनांत म्युजिशियन आयल्यात वय मू. एक CD करूंक आली काका तुका म्युजिकाक म्युजीक डायरेक्टर 1 लाख जाता. एका वायलिनिस्टा उणें म्हळ्यार 5,000 म्हणजे दिजे नाजाल्यार कोणी येनात खेळूंक. पूण हें जेजूच्या कामा खातीर पळया न्ही गे. जेजू घरसून म्हणल्यार बरें नांव हाडून म्हणल्यार बरें. एक कंतार ताणें अशें विडियोग्राफी केलां आनी इतलो लोक वेदीचेर आसा कळोन आसा तरी कितलो ताणें करसिला. कांय एक उण्णे म्हळ्यार 10 लाख मनी करसिल्यात एका कंतारा खातीर लायव्ह. चडूच जावं पुरो म्हळ्यार ताजें योजन पळया. म्हळ्यार ताजी कितें म्हळ्यार इच्छा या खुशी पळया. हांवें आसलें सकड कितें म्हणटात उट्ट कर न्हू म्हज्या सोम्याक हांवें महिमा दिजे म्हणून हांव चिंतून पडलो. भाव भयण तशें आसलें संपूर्ण तरान. तूं सेवा करता जाल्यार संपूर्ण तरान सगळ्या म्हज्या काळजां सगळ्या म्हज्या सक्ते सगळ्या म्हज्या बरोवन तें सगळ्या म्हणून अर्ध्या म्हणून बरयलाय कालद्या म्हणून बरयलाय या दांत एक वंट म्हणून तें बरयलाय. सगळ्या म्हज्या काळजार सगळ्या म्हज्या मनान हांव आयकतां सगळ्या म्हज्या सक्ते हांव नावडटां जेजू सगळ्या म्हज्या आत्म्यान दिनवासतां जेजू वाकांतां जेजू सगळ्या तिका संपूर्ण तरान. त्या दाळा मात म्हणयत आमी नाजाल्यार तुजें म्हणजे आमचें योजन कांयच न्ही. देखून देव म्हणटा न्ही तितलो फारक आसा. आतां फाटी वचूं वडलो आसल्या कडेन कोण तो ताका आलोचन दिवंक शकतलो. कोण तो ताका आलोचन दिवंक अशें करीजे तशें करीजे म्हणून कोणे ते ताका पयलें दिलां आनी वडोली सांगलें न्ही गे भावान जर तर देवान मनशा पयलें रचयलो जाल्यार आयकल्लें तुमी न्ही दिल्यात आलाम दोर न्ही दिल्यात थोडे मागीर आलाम आसताले वडोलो. भोवशा तांणी आज प्लॅन करून आयला हांगा न्ही दिल्ल्यांक उठोवच्या खातीर आलाम दवरला. कितें म्हणलें पयलें मनशाक देवान रचयलें जाल्यार सूर्य वयर न्ही सकला दवरिची म्हणटालो न्ही गी वात वयर दो म्हणटालो गे. देखून कितें वाचलें कोणे ते ताका पयलें दिलां न्ही ताच्या पयलींची वळ कोण तो ताका आलोचन दिवंक कोण शकतलो. तो ताका देखून देवाक आलोचन दिनाकात. वडोली भावान सांगलें न्ही गे म्हाका BP आसा म्हाका शुगर आसा सांगची गरज कित्याक ताका कळीत ना गे. चक्कर नासतना तुजी शुगर कितली आमकां ताका कळीत ना गे. चक्कर नासतना तुजी BP कितली आमकां कळीत ना गे. ना गे आसा मू. देखून कोण ताका आलोचन दिवंक सकात. कोणे ते ताका पयलें दिलां आनी उपरांत प्रतिफळ म्हूण ताचे लागचें घेतलां. सर्व वस्तू ताचे तावन आराम जाता. सर ताचे तावन आराम जातात. ताचे मारिफात आनी ताचे खातीर शेवट जोडटात. हे पळया न्ही गे सक्कट ताचे खातीर आनी ताचे मारिफात. देखून आस भाव भयण जें कितें आव्हान तूं आमी करता तें ताचे खातीर करा. मात तें ताका सांगाता घेवन ताचे मारिफात करा. देवाक महिमान जायचे ताचे मारिफात. तो नासतना तुवें आनी हांवें आमी देवाक महिमान दिवंक जायना. कोण नासतना कोण नासतना जेजू नासतना आनी दिल्यार ती ताका महिमान देवाक महिमान जायनात. जेजूक सांग विंगड दवर न्हू खंडी जावन बापाक महिमान दिवंक जायनात. कित्याक जाणें म्हाका पळयलां ताणें बापाक पळयलां. कोण म्हाका महिमान दिता बापाक महिमान. कोण म्हाका आयकता तो बापाक आयकता. कोण म्हाका सत मानता तो म्हाका धाडलेल्याक कोणें म्हळां. देख जेजूक सायडीक दवर न्हू कोणाकच बापाक महिमान दिवंक जायना वळखोवंक जायना. मागीर आयकतले आमी. आतां फाटी जॉबाच्या नेणारपणान दैवीक मांडावळ अस्पश्ट करता तो कोण हो. वय म्हाका समजनात तसल्या वस्तू विशीं म्हज्या गिन्याना भायर आसलेल्या वस्तू विशीं हांव उलयलो. जॉबूत तुका तेंपान स्विकार करता. ताजें नेणारपण तो स्विकार करता. ताका कळीत नासल्यो संगती तो स्विकार करता. देखून साबार पटीने भाव म्हणे मागीर आमकां आयको मेळटलें आयच्या शुभ वार्तांत जर तर तुका सगळें कळीत आसा म्हळ्यार तुका कांय कळीत करना देव.
मग काहीच कळीत नसं मी हांव खाली गाड हांव म्हणल्यार ते दाळ तुका तो हातींक येता आनी तो तुका वापरता. म्हाका हांव परत PhD करून आयला आतां हांव तुजो जाला म्हणल्यार तो तुका देवाक तो नाका. देवाक कोण जाय? सकड ह्या जाकांचो पात्रोण कोण जाणान कितें तुमी? सकड ह्या जाकांचो पात्रोण जॉन मारी विहांनी वय मू दड्डा बड्डा भुरगो तो शिकपान तो कांय नातलो जन्म तो संवसारी जन्म ताका नातले पूण कितें देवभिरांत भावार्थ भरोसो पाती आनी भक्तीपणांत तो विश्वासपणान तो जियेल्लो देवाक मानवून तो जियेल्लो. कशें बापान म्हळें वो म्हजो पोत वो म्हाका चड मोग आसो कित्याक तो म्हाका तेका रंगाई जोग तेंच सांगता हांव नेनारपणान जियेल्लो. नेनारपणान दैवीक मांडावळ अस्पश्ट करता तो कोण हो? वय म्हाका समजनात तसल्या वस्तू विशीं म्हज्या गिन्याना भायर आसलेल्या वस्तू चड विशीं सांगता तुका म्हाका आमकां देवान कळीत केल्लो जाल्यार हांवें तूं आमी कितें जाताले लुसिफरा बरी सैतान जाताले. आजुनी सगळें देव सगळ्यांक कळीत करना भियेनाकात कळीत कितें जाता सैतानाक कितें जालें जानवें तो बरोल्लो वय मू ताच्या जानवाचो ताणें दुरुपयोग केल्लो देखून ताका काण सकला. देखून जानवाय संपूर्ण जानवाय म्हाका नाकात आनी मेळ्ळ्यार ती कांयच न्ही आनी देवान ती देवाच्या जानवाय मुखार तुजी म्हजी आमची जानवाय कांयच न्ही. देखून म्हाका सगळें कळीत आसा म्हणल्यार मागीर वडोले सांगलें न्ही शिंगा म्हणून हांवें लो फाटल्यान सांगलें बाबा पेटराक मनशाक शिंगा आसात मांड्यार न्ही मांड्या भितर मनशांक शिंगा आसात मनजातींक शिंगा आसात तकलेर पूण मनशांक आसा शिंगा शिंगा भितर खंय ना तकले भितर म्हळ्यार हंकार. देखून तितून पर्यंत कितले पळय तूं अब्दुल कलाम न्ही पयले असो राष्ट्रपती तो मू कितलो खालतो जावन तो जियेलो व्हडल्या जानवें तो बरलो ताका कांय उणें नातलें पूण कितल्या खालत्यापणान तो जियेलो. आनी थोडे आसात हांगा कांय ना गोबर म्हण समजा म्हणून शेण पूण म्हणटा तूं विश्वगुरू. ते भाव भयणी हांगा आसा पळया जॉब कशी सत मानता पळया कशी स्विकार करता पळया. आनी म्हाका आयक हांव आतां उलयतां हांव तुका सवालां घालतां आनी तूं म्हाका शिकय. सबार सांगता आमकां कळीत नातलो कोणा कडेन विचारचें आमी आनी सबार पूण सांगलां सबार जावन येतात कावन्सिलींग आतां ना हांवें तुका कितें सवाल आसा जाल्यार कोणाक विचार जेजू लागीं विचार. हांवें तुमकां एक दाखलो दिल्लो न्ही 2009 इसवेंत जेन्ना म्हाका भायर काडलेलो आयिल्लीं दोगां म्हजी रितीर केल्ली थंय अबुधाबींत म्हणून ना तुमी तांचे सांगलें आयकचे तुमी तांचे सांगात फाटी वचचे आसत तुमी दिमी घाल मागा जेजू कितें सांगता म्हाका सांगा म्हळ्यार थंयच तक्षणा ट्रिनिटी घरांत तुमी दिमी घाल मागा दोळे धांपून आनी जेजू तुमकां कितें सांगता तें म्हाका तुमी सांगा तुमी सांगची पयलें सांगा नाकात मागोवन सांगा म्हण. मागीर ती दिंबेर पडून 10 मिनटां मागून मागीर म्हणाली ना फादर तुमी कितें करता तें तुमी मुखार सुजे म्हणून आमकां जेजू सांगता म्हणाली. कोणा कडेन विचारलें तांणी देखून तुमकां कितें सवाल आसा हाजे कडेन ताजे कडेन विचारूंक वचनाकात भाव भयणीन तुमकां आडवाट दाखयता कित्याक मनशां कडेन तूं विचारूंक येता सैतान रेडी आसा त्या मनशा मुखांतर तूं उलोवंक. पेद्रू मुखांत उलोवं नाय पेद्रू मुखांत सैतान उलोवंक नाय पूण जेजून पेद्रूक आयकलें ना. पेद्रू कोणा कडेन जेजू कोणा कडेन विचारतलो बापा कडेन विचारतालो. मागीर आमकां बेगी आयकूंक मेळटलें सर्गाक ताजी दिश्ट लावन बापा हांव तुका अर्घ दिता म्हणून बापा लागीं तो विचारतालो न्ही मनशा लागीं. आनी तुजे विशीं कानांनी आयकून मात्र हांव तुका वळखतालो. पयलें पळया न्ही खाली आयकल्लें मातसो सरस प्रवेशांत कोणें जॉबान पूण जेन्ना गणितां घडटात तुज्या अनवरां येतात विघ्नां येतात सगळें तुज्या जिवितांत कश्ट येतात भाव भयण त्या दाळा खाली आयकोनचें मात्र न्ही. हांवें तुमकां एक दाखलो दिवचो जाल्यार तो भाऊ सतीश कुमार 12 वर्सांचो आसता ताका पुरो वायट संवय आसल्यो खंय पॅकाट म्हळ्यार करता पॅकाट म्हळ्यार इस्पीट काडचें बिडी ओडच्यो सिगरेटी ओडच्यो आनी आमाल पिवचें आनी पुराय इश्टांची हें पुराय बुरशें उलोवचें आनी पान खावचें आनी तें बरें तुकचें आनी पुरो आसलें. ताजे आवय ताका तुजल मनांतलो बरो आसलो म्हणटाली ताका चिराप घाल कोणाकय तुका देवाकय तुका सरको करून जावं सोना म्हणटाली खंय
मनशांक सोडा तुका जल्म दिल्ल्या देवा की तुका सरको करूंक जावचो ना म्हणल्याक ते आयकल्या उपरांत वचून तो दिंब्यार पडून ताका ताचे पयलीं सुवार्थ आयको मेळटा म्हळ्यार त्या गांवांत इल्ली सुवार्थ म्हळ्यार तो अशें आसतना जेजू विशांत तो म्हणत जेजू तूं करो देव जाल्यार तूं म्हाका आतांत येत्त घडये बदली म्हणून तशें मागून आसतना 12 वर्सांचो आसतना तशें मागून आसतना तो मागीर पवित्र पुस्तक तो उक्तो करता ताका एक बायबल दिता ते पास्टर कोणी दिल्लो बायबल आसा तो उक्तो करता आनी त्या उक्तो करतना ताका जेरेमियास असो बूक मेळटा जेरेमियासाच्या हातूंत ग्रंथांत अवस्वरी 1:4 कितें म्हणटा थंय जेरेमिया चॅप्टर 1 and verse 4 सर्वेस्प्रचे उत्तर म्हाका पावले आवयच्या कुसव्यान तुका रसच्या आदी तुजी म्हाका वळख आसली ते उतार ताका आयले तू जल्मोवच्या आदी हांवें तुका पवित्र केलो राष्ट्रां खातीर प्रावादीक असो हांवें तुका नेमलो हांवें म्हणलें आतां ही वळ तो खाली 12 वर्सांचो भुरगो हें उतार आयिल्ल्या वेळार तो म्हणालो खंय हांव खाली 12 वर्सांचो तुवें म्हाका विसलाय म्हणटाय आवयच्या कुसव्यांत आसतना तुवें म्हाका नांवान आपयलाय म्हणटाय हांव खाली 12 वर्सांचो अशें म्हणटा हांव ल्हानसो भुरगो म्हणटा मुकली वळ काले म्हणटा पण सर्वेस्परान म्हाका जाप दिली हांव एक भुरगो अशें म्हणा नाका तक्षण ताका ही वळ वाचतना तो म्हणटा बायबल इज अ टॉकिंग बूक म्हणटा तो पवित्र पुस्तक कितें जाता पवित्र पुस्तका मुखांत देव तुजे कडेन उलयता आतां उलयता कोण जावं पर तुमी म्हाका आयकतात पूण उलयता कोण उलय उलय सोमिया तूं आयकात आसा खोर तुजो हांव कळय म्हाका तूं सलय म्हाका तूं तुजी कुशी पाळूंक तयार आसा सलय म्हाका तूं कळय म्हाका तूं तुजी कुशी पाळूंक हांगा जॉबाकी पयलें ताका आयकतालो मात्र पूण ताज्या ह्या जिणेंत जाल्ली ती घडिता त्या दाळा तो कार्यांनी पळयता देवाचो हात ताजेर आसलो तो पळयता 7,000 आसले 14,000 जातात वय मू आनी 500 आसले 1,000 3,000 आसले 6,000 जातात वय की न्ही मात्र न्ही परत्यान ताका ताणें होगडायले 7 पोती मेळटात तेगी बऱ्यांतल्यो बऱ्यो सुबित्त सुंदर त्या दाळा तो सरस्वराचो हात पळयता सरस्वराची काले आयकल्ले मात्र न्ही उतार आयकल्लें कितें जालां आतां क्रियात्मक म्हणून आयकोना तुमी हेब्रेवांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 4:12 खाली बरयलां मात्र न्ही देवाचें उतर जिवें आनी खरें देवाचें उतर जिवें आनी क्रियात्मक म्हळ्यार तें करून दाखयता तुज्या जिणेंत तें घडटा कितें बरयलां कितें सांगलां तें जाता आतां आपण म्हाका सांगलें वय मू तुजी संतता वाडयतालो वय मू सांगलें मात्र क्रियात्मक जाला मरयेक तें आयलें मरयेक आनी बडव्यान इज बेडलें वय मू तूं प्रसूत जातलें सांगलें मात्र कितें जालें ह्या सगळ्या प्रवाद्या मुखांतर संवसाराचो सोडवंदार येतलो म्हूण सांगलें मात्र कितें जालें क्रियात्मक म्हळ्यार तें जेन्ना तुका देवाचें उतर मेळटा तें तुवें आयकल्या पावना तें क्रियात्मक जाता तुज्या जिवितांत त्या दाळ तुवें देवाक रूप कार्या रुपार पळयल्ल्या बरी जावं परत तुवें देवाक म्हळ्यार रूप अशें म्हळ्यार देवान आयल्लो पळोवना पूण जें कितें देवान सांगिल्लें कार्या रुपार देखून तो आयकल्लो मात्र न्ही तो म्हणटा हांव तुका वळखतालो पूण आतां म्हज्याच दोळ्यांनी तुका पळयला देखून हांवें सांगलेलें तें हांव पाटी काडटा आनी धुळींत आनी गोबरांत प्राजीत करता जावं पळो ताणें उलयल्लो शिणगी कितें पळय न्ही आतां देवान ताचेर आशिर्वाद घालता सगळें ताणें केल्लें इवन देवा विरोध तो काही राग गेल्लो गी शीण केल्लो गी या पुरलो गी ते सगळें पाटी काडटा न्ही कितें म्हणालो तो आनी धुळींत आनी गोबरांत प्राजीत करता केल्ल्या भर पातकां खंय हांव सुकलां जाल्यार त्याकाय हांव प्राजीत करता म्हणून संपूर्ण तरान देवा मुखार तो कालतो जाता देखून आयच्या शुभ वर्तमान आमी आयकुया असो तुकाच तूं कालतो करताय जाल्यार जेजू कशें आज पळया ल्हाना भुरग्यांक तें उगडापें केलां पूण बुद्धवंतांत हांव जाणट्यांत हांव तें लिपयलां म्हणटा देवाचें वता पूण ताज्या पयलें जेजूक तूं वळखलाय जाल्यार जेजू विंचून काडलें शीस पळया जेजूच्या नांवान कितें पळय ते अनुभव करतात आयका लूक चॅप्टर 10 and verse 17 आतां 22 शीस पाटी येतात उपरांत धाडिल्ले ते 22 संतोषान पाटी आयले आनी म्हणाले सोमिया तुजें नांव काडल्यार कित्याक संतोष सोमिया तुजें नांव काडल्यार देवसार सयत आमकां काल जाता कित्याक संतोष देवसार तांकां काल जालें म्हणून गे न्हय तांचो संतोष सोम्याच्या नांवान तांचे जैत सोम्याच्या नांवान तांचो संतोष सोम्याच्या नांवान
हाज्या पयलीं आयकलां न्ही संतोष पावा सौम्यात आहे तुम्ही फिलिपिकारां बरयल्लें पत्र अवस्व 3 वळी एक ऐका फिलिपियन चॅप्टर 3 वर्स 1 म्हज्या भावा भयणीनो निमाणे उतार सौम्यातेय संतोष पावा संतोष काय जाल तुका सौम्या सोवें जियेतेल्यांक देव दिता शांती सौम्याक ना वाटतेल्यांक मेळटा सदांच करपा ताची सौम्या सोवें जियेतेल्यांक देव दिता शांती सौम्याक ना वाटतेल्यांक मेळटा आज जायत्यांक तुमकां हांगा आसल्या कोणाकी म्हाका आयकतल्या कोणाकी संतोष ना जाल्यार हाजो अर्थ तुमी सौम्याच्या एकवटान नात तूं सौम्या आसा जाल्यार खावंक आसोनी जेवंक आसोनी कांय ना आसोनी संतोष मात तुका आसतलो तुज्या सर्वांनी तुका सांडला जाल्यार तूं सौम्या आसा जाल्यार कोणीय तुज्या सांगात ना जाल्यार सौम्या तूं आसा जाल्यार शांती तुका आसतली कोण दिता शांती तुजे इश्टगी ते तुजी शांती विबाडतात तुजी घरची तुजी शेजारची तुजी इश्टां तुजी सैरी आनी तूं कोणाचेर तुवें विश्वास दवरून तूं जी येता ती तुजी शांती विबाडतात भावमेन देखून मारिया आनी मारता पळय मू मारताक शांती नातली कित्याक मारता कोणा सो बिजी आसली डना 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 पूण एका मरयेक शांती आसतली कित्याक ती कोणा सो आसली तूं कोणा सो आसा येता तूं आसा तुका शांती समाधान देखून जेजू दिता शांती म्हणली सगळी सीडी आसा जेजू दिता शांती जेजू दिता संतोष जेजू दिता समाधान जेजू दिता धैर्य जेजू दिता बळ जेजू दिता जाणवाय जेजू दिता जिवीत आतां जेजू दिता मागीर तुमी सांगा कालें ती पळय दिता म्हणून आयस्क्रीम दिता आयस कँडी दिता म्हणा नाकात आयस्क्रीम खावन शांती मेळना पण जेजू सांगता काली बसून आयकल्यार शांती आतां तुमी एक ती गडबड केल्या तुमकां आतां कितले की दिवन तुमी 150 रुपया दिवन गडबड केल्या तुमकां संतोश आसाय 150 रुपया दिला वय मू ताच्या बदला हांगा सगळो दीस जेजू अशें बसला संतोष आसा की ना तो गडबड आसो संतोष कितलो खाऊन खाली जाता पर्यंत जेजू सांगाता संतोष कितलो देखून आज गरजेचें तें सौम्या तुजें नांव काडल्यार देखून हांवें जायते फावटी सांगलां सैतानाक चॅलेंज करूंक वचनाकात सैतानाक इतलेंच सांगा हांव जेजूसो हांव जेजूसो म्हळ्यार पुरो सैतानाक चॅलेंज करूंक वचनाकात ताका ताजें इतलें सोडा कित्याक रोमाकारान पडलें पत्र हांव 16:20 कितें म्हणटा समाधान असो देव तूं देवाक वळखलाय जाल्यार तूं देवाच्या पातयेन दवरता जाल्यार तुवें कांय करचें ना सैताना धांवण्याची गरज ना तुवें आयका तवळ समाधान असो देव सैतानाक तुमच्या पांयां तळा घाल मस्तितलो तूं मस्तितलो की देव मस्तितलो सैतानाक देव मस्तिता की तूं मस्तिताय तुवें देवाच्या एकवटांत रावल्या पुरो भाव भयणीनो तुवें आनी हांवें सौम्याच्या एकवटांत रावल्या पुरो सैताना धांवण्याचें काम तो करता सौम्या तुजें नांव काडल्यार देव साहसेत आमकां काल जातात जेजू जाप दिवन तांकां सांगी लागलो अंतराळांतावन जगलावणे पडल्ले बरी सैतान पडोन आपटल्लो हांवें पळयलें भावान सांगिल्लें न्ही सांगची गरज ना जेजू म्हणटा हांगा अंतराळांतावन जगलांनी पडलेले बरी सैतान पडोन आपटल्लो हांवें पळयलें पळया सरप इच्छू आनी दुस्मनाचें सगळें बळ आसा बाजारांत सैतान आसा म्हणलें सत कळीत ना आनी तो खंय आसा कसो आसा कितें करता म्हणलें जायत्यांक कळीत ना देखून वस्ते रिते बेगीन करा तुमी वस्ते रिते करा देवाक वळखतात सैतानाक वळखतात तुमकांय वळखतात वय की न्ही हांवें जायते फावटी सांगलां हांगा वस्ते रितेन 5 दिसांनी देव कोण देवसार कोण आनी तूं कोण म्हूण सारकें तितलें कळ्ळें पावना गे तितलें कळ्ळें पावना गे देव कोण म्हूण कळ्ळ्यार मागीर तुवें देवाक वळखचें गी सैतान कोण म्हणल्यार कोण म्हूण कळ्ळ्यार तुवें सैतानाक वळखचें की तुका तें तुजेर सोडलां वय मू आज भाव भयणीनो देवाक जायते लोक वळखना आनी सैतान आसा म्हणलें जायते वळखना पूण हांगा जेजू म्हणटा अंतराळांतावन जगलावणे पडले बरी सैतान पडोन आपटल्लो हांवें पळयलें खंय तान पडला अंतराळार आसा तो अंतराळ म्हळ्यार एटमॉस्फियर म्हळ्यार वारें कितून पर्यंत वारें आसा थंय एफेसकारान पयल्या पत्रांत अवस्वर 6:12 ऐका एफिशियन चॅप्टर 6 वर्स 12 आमचे झूज फकत मनुष्या विरोध नाही अंतराळार पळया परतून देवाचे उतर अंतराळार आसच्या खंय आसच्या अंतराळार असलेल्या अंतराळ म्हळ्यार एटमॉस्फियर आकाश न्ही आकाश हेवन
आकाश म्हळ्यार आकाश देवाचें सिंहासन. अंतराळ म्हळ्यार खंयसर सगळें वारें पळय आसा अप टू दॅट लेवल अंतराळ म्हणटात. विमान अंतराळार वय मू विमान खंय आसा अंतराळार वारें जागी नाका विमानाक. हां अंतराळार. मात न्ही एफेसकारां पयल्या पत्रां वचो 2 वळी 1 आनी 2. एका काळार तुमी कितें करनाशिल्ल्यात ऐका. तुमच्या अप्रधानी पातकावरवीं पातकावरवीं एक काळार तुम्ही मेल्ल्यात तवळ तुम्ही ह्या संसाराचे कोटे वाटेन चलो नाशिल्ल्या. आतां ऐका. अंतराळा वयल्या अंतराळा वयल्या आत्मीक अंतराळार आसा तो आत्मीक निवासाचो कोट्या आत्म्याचो अधिपती. देखून ताणें सांगलें वाऱ्या बोरी ताचे रूप जायना पळोवंक आत्म्या रुपार भोंवता ताका जायना आपणूक मारे कारू सकत ना सकते वोकत जो पळय मारून भोंवता हांगा या भुमीत हेने तेने भोंवता संसार सगळो मेस्ता ओवीर पोंदा करता सर्वांक तो नाडटा तांगाता तोय माया ग जाता तळण्यो हाडून आशा उपजोन पातकाक वडता. तो अशुद्ध आत्मो भाव भयणीनो देवी आत्मा वय मग सत मानतात की तुम्ही. देव कोण जुआं समाजाला वचो 4:26 जॉन 4:24. देव आत्मो देखून पूण पवित्र आत्मो शुद्ध आत्मो देव सारी आत्मो पूण अशुद्ध आत्मो. मार्क चॅप्टर 5:8 भायर सर मनशात मार्क 5:8 कित्याक भायर सर ह्या मनशात हे अशुद्ध देव सार अशुद्ध आत्मो. तुझे ते अशुद्ध आत्मो जाल्यार तुझे सगळें अशुद्ध. तुझे ते अशुद्ध आत्मो आसा जाल्यार तुजी दिश्ट अशुद्ध तुवें आयकोवचें अशुद्ध तुवें उलोवचें अशुद्ध तुवें खावचें अशुद्ध तुवें करचें अशुद्ध तुवें पुराय अशुद्ध. पूण तुजें तें पवित्र आत्मो आसा जाल्यार सांगा सगळें पवित्र. तुवें पळोवचें कितें पळोवंक आसता कितें खोटेपण अशें पळयनाय कितें पवित्र आसा भाग्यवंत आसा तें पळयताय. कितें आयकूंक कशी व्हरताय पोशडेंगी बुरशेंगी बरेंच कितें उलोवंक कशी व्हरताय बासकळगी गाळी शेवरापगी कितें मोवाळ्याचें माईपासाचें मोगा पात्र देखीन दोन्ही आत्मेंत. पूण देव पवित्र आत्मो देव सार अशुद्ध आत्मो. देखून हांगा पळया न्ही सोम्याच्या म्हजें नांव काडल्यार देव सारतें आमकां काल जाता म्हणटाना जेजू म्हणालो अंतराळांत हांव जग लावणे पडलेल्या बरी सैतान पडोवन आपटलो हांवें पळयलो. सैतान पडोवन आपटल्लो हांवें पळयल्लो म्हण जेजू सांगता. जाल्यार जायते आसात जेजूचे सेवाक म्हणटले सैतान ना म्हणटले. तुमी जाल्यार वचून विचारा थोडे आत्मीक वडिलां कडेन या धार्मीक वडिलां कडेन सैतान आसा गी फादर म्हण विचारा. ना बा कोणें म्हणलें न्ही फादर जेरी म्हणटात तो व्हडलो सैतान म्हण ते म्हणटात. तशें म्हणटात गी तुका म्हळां गी डॉनाल्डाक म्हळां खंय म्हळ्यार तांकां सैतानान कब्जा केला सैतानाचे दाल आली ते सैतान ना म्हणटात. सैतान आसा म्हणून जाकोबाचें पत्र वचो 2:1 सांगता देव आसा म्हणून सैतानी जाणा खंय मात्र न्ही ते तरतरतात खंय भियेतात खंय देवाचें नांव काडल्यार. ऐका जाकोबाचें पत्र वचो 2:19 एक देव आसा म्हूण एक देव आसा म्हूण तूं सत मानताय मू भोव बरें भोव बरें. देव सारी ते सत मानतात आनी भियान तरतरतात. देव आसा म्हूण देव सारी सत मानतात मात न्ही देवाचें नांव काडल्यार देव सारकें जाता. हांगा जेजूचें नांव काडटाना जेजूच्या नांवान जैत आमचें तें जात हालेलुया जेजूच्या नांवान सैतान सैत फोंडा जेजूच्या नांवान रावच्या वोगता सांग तूं आमकां हाडोंक शकता. जेजूच्या नांवान जैत आमचें जावन आसा. देखून हांवें सुरुतां सांगलें जेजूक घट्ट धरा जेजूक तुमचो कन घेया जेजूचे तुमचें जिवीत बांदून हाडा. कोलोसिकारां बरयल्ल्या पत्रां 2:6 आनी 7 Colossians chapter 2:6 and 7. क्रिस्त जेजूक तुम्ही सोमी म्हूण स्वीकार केला देखून क्रिस्त जेजूक तुम्ही सोमी म्हळ्यार सोडवणदार म्हणून देव म्हणून स्वीकार केला देखून ताचे सवे जियोंक फुडें सरा. ताचे सवे जियोंक तुम्ही फुडें सरा. तुमकां शिकयलां त्या प्रमाणे तुमचे जिणेची पाळां ताचेर रोंबोन दवरा. तुमची जिणी ताचेर रोमोन दवरा. तुमचे जिवीत ताचेर बांदून हाडा. वावरतान तीर रावा आनी आनी देवाक सदांच सदीन वाशी जाया.
जेजूचे तुवें जिवीत बांदून हाडलां जाल्यार जॉबाक मेळिल्लें तेंच तुका मेळटा दोड्या वांट्यांनी. हांव आयलां जिवीत दिवंक बरोवन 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 जिवीत दिलां जेजू जिवीत दिलां उदारपणान तुवें जिवीत दिलां जिवीत दिलां जेजू जिवीत दिलां उदारपणान तुवें उतरान तुज्या म्हाका जिवीत दिलां जेजू आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित्र केलां उतरान तुज्या म्हाका जिवीत दिलां जेजू आत्म्यान मोगान तुज्या म्हाका पोटलून धरलां जेजू कृपेन तुज्या जेजू म्हाका बरलां मोगान तुज्या म्हाका पोटलून धरलां जेजू कृपेन तुज्या जेजू म्हाका सतान तुज्या म्हाका सुटका दिल्या जेजू नितीन तुज्या म्हाका वाट दाखयल्या सतान तुज्या म्हाका सुटका दिल्या जेजू नितीन तुज्या म्हाका वाट दाखयल्या दयेन तुवें म्हाका नवो केलाय जेजू सेवेक तुज्या म्हाका वेंचून काडलाय दयेन तुवें म्हाका नवो केलाय जेजू सेवेक तुज्या म्हाका वेंचून उजवाड तुजो तुवें म्हाका दिलाय जेजू जानवायेन तुज्या म्हाका बरलाय उर्बेन तुवें म्हाका सोलोवन व्हेलाय जेजू सांगात तुजो तुवें म्हाका दिलाय जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदार कितें दिवना कितलें दिवना जेजू वळखल्या प्रमाणे तुजें म्हणजे आमचें जावना गे म्हाका जायतें दिलां बोरून बोरून दिलां तुमकां दिलां हें नांव नेना देखून तर त्या उतरांनी हाळे अरे कांतरान तुमकां आयकूंक मेळटा संवसार दिवंक सकाना तसली जानवायतांनी दिल्या संवसार दिवंक सकाना तसलो मोग इश्टांत हावन ह्या सैऱ्यांत हावन ह्या कुटुंबांत हावन मेळना कोण्यात हावन मेळना तसलो मोग आजून पर्या कोणी केल्लो ना जेजू बरी मोग म्हाका कोणी दिल्लो ना असलो मोग आजून पर्या कोणी केल्लो ना जेजू बरी मोग म्हाका कोणी दिल्लो ना पत्की म्हणून जेजून म्हाका पयस केल्लो ना बरी पत्काक म्हज्या शिक्षा दिल्ली ना पत्की म्हणून जेजून म्हाका पयस केल्लो ना मनशां बरी पत्काक म्हज्या शिक्षा दिल्ली ना मनशां बरी पत्काक म्हज्या शिक्षा दिल्ली ना म्हजो जेजू म्हजो राय म्हजो जेजू म्हाका जाय म्हजो जेजू म्हजो राय म्हजो जेजू देखून जेजू आपल्या शिष्यां सांगता देखून संवसारान देवसां तुमकां खाल जातात म्हणून तुमी संतोष पावनाकात पळया सरप इच्छू आनी दुस्मानाचे सगळे बॉल्स पांयांतळा मस्तूंक हांवें तुमकां पदवी दिल्या हांवें तुमकां पदवी दिल्या तुमी म्हजे देखून हांवें तुमकां पदवी दिल्या आमी जेजूचे जाताना तो आपशांत पदवी दिता आमी जेजूचे न्हय जाल्यार तो तुका म्हाका आमकां पदवी दिना तुमी संपूर्ण तरान जेजूचे जाताना जेजूच्या नांवान तुमकां जैत जेजूच्या नांवान तुमकां संपूर्ण तरान जिवीत आनी कितेंच तुमकां बाधक करचें ना ती पदवी तुका दिल्या जाल्यार जेजूच्या नांवान तुका कितेंच बाधक करचें ना तरी पूण देवसार तुमकां काळजातात देखून तुमी संतोष पावनाकात बगार तुमची नांवां सर्गी बरोवन आसात देखून संतोष पावा हें गरजेचें वडोली भावान सांगलें न्ही गे कोणाक सर्ग आसा कोणाक सर्ग ना म्हणून जेजूक सत मानलेल्या वरवीं जेजूचेर संपूर्ण तरान तुमचें जिवीत बांदून हाडलेल्या वरवीं तुमची नांवां सरकार बरोवन आसात म्हणून संतोष पावा हें गरजेचें हांगा जेजूच्या नांवान अजापान जाता कोल्या पिडेस्त उठता आनी कोले मेल्लो जीव जाता तें न्ही आज हांवें जेजूक सत मानला देखून ताका सत मानतल्या सो नासाय ना जावच्या बगात सासान जिवीत तांकां देखून हांव जेजू सत मानता देखून जो कोण सत मानता जो कोण सत मानता जिवीत जोडटा जो कोण बापाक आनी पोताक सत मानता सासान जिवीत
देखून तुझे म्हणजे आमचें नांव तें सर्गीच्या राजान बरोवन आसा म्हणून तुमी संतोश पावा. तेच घडये जेजू पवित्र आत्म्या ते संतोषान बरोवन म्हणालो, बापा पळया न्ही गंगा परतून आयकलें गी जेन्ना पवित्र आत्मा तुजें तें आसा तूं संतोशान आनी जेन्ना पवित्र आत्मा तुजें तें ना तूं कांय ना बरी बावताय तुजें तोंड कित्याक बावलां म्हणून न्ही गी हय मग पवित्र आत्मा तुका संतोष बरीत करता. बरी पवित्र आत्म्यान बरली संतोषान ती एलिझाबेथ अशें गेली वय मग एलिझाबेथ ती पवित्र आत्म्यान बरली ती संतोषान तिच्या कुसव्यांतलो जुआन बाप्तिस्त पिलकाटो उडकी मारता न्ही कित्याक म्हळ्यार पवित्र आत्म्याची एक फळ कितें ती नवी फळां काडिल्ल्यान तुमकां बाबा एस्टायनीन एक फळ कितें आसा संतोष. देखून हांगा जेजू पवित्र आत्म्यान भरला संतोषान बापाक उलो मारतानी म्हणटा, बापा सर्गा संवसाराच्या दुनिया जाणट्यांनी बुदवंतान तावन लिपोवन दवरल्यो ह्यो संगती. वळ्यांनी बाब म्हणे जाणट्यां तावन बुदवंतां तावन लिपोवन दवरल्या. देखून जाणट्यांक आयकूंक वचनाकात बुदवंतांक वचनाकात आयकूंक. बुदवंत म्हळ्यार संवसारी रितीन ताणें PhD केला. पोर बाबा आनी म्हाका डेनिसान वॉयस मॅसेज धाडला एका थियोलॉजिनाक म्हजे विशयांत कोणी सवाल घाला तो थियोलॉजियन खंय हांगा देवाचे वता जाणट्या जावन थंय लिपोवन दवरल्यात खंय तसल्यांक कडेन विचारूंक वचनाकात बाबा म्हण तो थियोलॉजियन तो कॅनान लॉ केल्लो व्हडलो PhD केल्लो तांचे कडेन विचारूंक वचनाकात. हांगा जेजूत म्हणटा जाणट्या जावन सर्गीच्या राजाचे गुट लिपोवन दवरल्यात बुदवंत म्हणटल्यान तावन देवाचे राजाचे गुट लिपोवन दवरल्यात म्हणटा देवाचे उतार. हाच्या पयलीं हांवें तुमकां काण दिला न्ही कोरिंथकारां पयलें पत्र आवस्वरी 1 आनी वळी 19 तावन 21 पर्यंत 1 Corinthians chapter 1 and verse 19 to 21. पवित्र पुस्तके अशें बरोवन आसा, जाणाऱ्यांची जाणवाय हांव नाश करतलो. देखून जसले संवसारी जाणवायन कोणी बरोवन तुमकां हें सांगतात तें सांगता जाल्यार तांची जाणवाय हांव नाश करतलो. आनी बुदवंताची बुदवंत संवसारी रितीन कोणी बुदवंत म्हणटा जाल्यार स्कॉलर्स म्हणटा जाल्यार तांची बुदवंत काय हांव व्यर्थ करतलो. बुदवंत आतां खंय आसा, बुदवंत म्हणटले खंय आसात, शास्त्री खंय पावल्यात, वाद विवाद करतले. आमच्या काळाचे विद्वांस खंय गेल्यात, या संसाराची जाणवाय देवान पिशेपण म्हूण कन्न सोडल्याने. देखून तुजी भुरगीं शिकल्यान म्हूण वड उलय नाका. तुज्या भुरग्याक ही जाणवाय आसा जाल्यार वडपण उलय. म्हजो पूत इंजिनियर, म्हजो पूत कालें डॉक्टर, म्हजो पूत कालें तें गरजेचें. ही जाणवाय आसा जाल्यार आज आमची भुरगीं पवित्र पुस्तकांत सर्गीची जाणवाय जडून आसात. जेजूक जाणवायन बरयलो वय लुकास एवांजेलिस्ट 2 आनी वळ 50 आनी 2 कितें म्हणटा, प्रायन वाडटाना तो खंयच्या जाणवायन तो वाडलो ऐका. लूक चॅप्टर 2 वर्स 52. आनी जेजू देवाक आनी मनशाक मानवलो. देवाक मानवालो तो, मनशाक मानवालो तो. आनी मानवालतना जाणवायन आनी प्रायन वाडलो. तूं देवाक मानवाल्या वेळार खरी जाणवाय तुका. जेन्ना तूं आनी हांव आमी देवाक मानवाता खरीच जाणवाय आमी आपणायता. जेजू देवाक मानवालो देखून संपूर्ण जाणवाय देवाची जाणवाय. कोरिंथकारां म्हणलें पत्र आवस्वरी 1:26 जेजू कितें जावन आसा देवाची जाणवाय जावन आसा म्हणटा. देखून ऐका तरी पूण देवान आपयलेल्यांक जुदेवांक तशें हेर जातीच्यांक क्रिस्तूच देवाची सकत आनी देवाची जाणवाय. पळया जाणवाय गिंची जाणवाय संवसारी जाणवाय न्ही. देखून हांगा जाणट्यां तावन बुदवंतां तावन लिपोवन दवरल्यो ह्यो संगती. ल्हानांक तुवें उगडाप्यो ल्हानांक म्हळ्यार प्रायांत ल्हान म्हणची ते नाकात. प्रायांत ल्हान न्ही ते आतां नेण्टी भुरगीं आसात तांकां उगडाप्यो जातात ना. ल्हाना भुरग्यां बरी कोण खालती कोण देवा आमकां सादी बळ्ळी. देखून ल्हान म्हळ्यार आमी जायचे ल्हान कुडींत ल्हान जावंक जायना, प्रायांत ल्हान जावंक जायना. पूण आमच्या मोनांत तुमचें मोन जावन दी क्रिस्ता सारकें मोन. ताजें मोन कशें जावन आसलें सैमान तो देव जाल्यार त्या समाज संपनाक तो लाभ जावन रावंक ना. पूण आपणाक दिसतानी खालतो केलो खाली केलो वय मू देवा म्हाका हांव कोणूच न्ही कांयच न्ही कितेंच न्ही. हांव धूळ माती तूं कुंभार म्हणल्या भाशेन जितलें आमकां आमी खालतें करता ल्हान करता त्या दाळा आमकां सर्गीच्या राजाचे गोट मिस्तेर उगडापे करता देव. देखून हांवें तें कांतार केलें. बापान कवळीत केला ताच्या नेण्ट्या बाळा, बापा अर्गां तुका तुवें कळीत केलें. बापान कवळीत केला ताच्या नेण्ट्या बाळा, बापा अर्गां तुका
तुवें कळीत केल्या तुवें सत शिकयलें म्हाका जिवीत दिलें विसरून काडलाय म्हाका सर्गी राजाक तुवें सत शिकयलें म्हाका जिवीत दिलें विसरून काडलाय म्हाका सर्गी राजाक जाणट्या ताव तुवें सतली पयलाय बुदवंतां गालाय जाणट्या ताव तुवें सतली पयलाय बुदवंतां तुवें गालाय तुवें दिलाय हानपा वयलाय तुज्या पांयां तळा लाय म्हाका दिलाय हानपा वयलाय म्हाज्या पांयां तळा बापान कळीत केलां ताच्या नेण्ट्या बाळा बापा अर्गां तुका तुवें कळीत केल्या बापान कळीत केलां ताच्या नेण्ट्या बाळा बापा अर्गां तुका तुवें कळीत आनी पै बापा तशें करूंक तुका बरें दिसलें देवाक बरें दिसता नेण्ट्यांक ल्हानांक कालत्यांक साद्यांक बोळ्यांक कोण देवाक विश्वास रावता विधेय जावन जियेता तांकां देव उगडापें करता हें देवाकच बरें दिसता देखून संवसारी जानवाय तुका आनी म्हाका आमकां नाका संवसारी जानवाय वरी खंयचेंच तुका आनी म्हाका आमकां कळीत जावचें ना हांवच सांगता न्ही 33 वर्सां संवसारी जानवाय आसली फिलॉसॉफी आसली थियोलॉजी आसली डिग्री आसल्यो डिप्लोमा आसली पण देवाची वळख नासली ही स्वता हे मिस्तर हे गोट कधी कोणेंच कळीत करूंक नासले पूण आज स्वाम्या मुखार तुका तूं खाली करताय कालतो करता जाल्यार सगळो उगडापें करता सगळे म्हज्या बापान म्हजे अधीन केलां पूत कोण म्हूण बापा शिवाय जेजू मुखार तुकाच तूं कितलो कालतो करताय त्या दाळा पळया न्ही जें कितें बापान जेजू कळीत केलां तें सकट जेजू तुका कळीत करून कुशी व्हरता सगळें ज्या बापान म्हाका कळीत केलां पूत कोण म्हूण बापा शिवाय हेर कोणच नेना बाप कोण म्हूण पुता शिवाय आनी कोणाक पूत बापा विशयांत कळीत करूंक कुशी व्हरता ताचे शिवाय हेर कोणच नेना बापाची खरी वळख कोणाक आसा सांतांक आसा गी सांतिनेक आसा गी ह्या धर्माच्या त्या धर्माच्या कोणाक मुखेल्यांक आसा गी बापाची खरी वळख खऱ्या निजा देवाची खरी वळख कोणाक आसा केवळ जेजूक मात्र आसा बाप कोण म्हणून पूत जाणा आनी पूत कोण म्हणून बाप जाणा आनी कोणाक पूत बापा विशयांत कळीत करूंक कुशी व्हरता ती मात्र पुता विशयांत हेर कोणच नेना ती मात्र जेजू विशयांत आनी बापा विशयांत जाणा शिवाय हेर कोणूच नेनात देखून बापाची वळख जायची जाल्यार जेजू जायची जेजूची वळख जायची जाल्यार बापाची वळख जायची आनी जेजूची वळख तुका संपूर्ण जाल्या तर म्हाका बापाची वळख ना म्हणूंक जायना कित्याक म्हळ्यार जेजू मुखांतच बापाची वळख जाता आनी बापाची वळख संपूर्ण तरेन तुका मेळ्ळ्या जाल्यार जेजूची वळख तुका आसा जे ना म्हाका जेजूची वळख गरज ना बापाची वळख मात्र ना ती जावंक सादच ना देखून सारकें का जेजू म्हणटा बाप कोण पूत जाणा पूत कोण बाप जाणा आनी कोणाक पूत बापा विशयांत कळीत करता ती मात्र ताचे शिवाय हेर कोणच नेना उपरांत शिसांतय परतून ताणें म्हणलें बागी दोळे तुमी देखतात तें देखतले पळया न्ही हें देखोंक कोणाक मेळना कित्याक शिसांक परतून म्हणटा तुमी देखतात कोणाक शिसांनी देखलो कोणाक ये मासली धरचे मोगोर अशिकपी कांय शिकप ना जानवाय ना संवसारांत तांकां मान ना मर्याद ना स्थान ना पदवी ना अधिकार ना कोणाय तो तांकां कांयच शाबासकी ना तांकां पळोवंक मेळ्ळें तें सोडवंदार पूण जाणट्यांक बुदवंतांक पळोवंक मेळना देखून तूं शिसांत दोळे उबान तो म्हणटा तुमी पळयतात तें पळयतले कित्याक हांव तुमकां सांगता सबार प्रवादी आनी राय तुमी पळयतात हेरोद रायक जेजूक पळोवची आशा आसली पळय मू पळयलें ताणें कित्याक पळोवंक मेळना ताज्या पदवे वरवीं अधिकारा वरवीं हंकारा वरवीं ताका मेळोंक ना इल्लो हंकार ताका पळया न्ही देखून तूं पूण तेगा ते राय न्ही ते ज्योतिशांक तांकां ती संवसारची ज्योतिश म्हळ्यार सांगची ती बुदवंत काय आसल्यार ती तांणी देगेक दवर न्हू ते जेजूक मेळोंक आयले कालतेच जाले बाळका जेजू मुखार तांणी दिंबेर पडोवन नमस्कार केलो वय मू तांची संवसारी जानवाय लेखी नासतना तांकांच तांणी कालते केले देखून तुका संवसारी जानवाय आसा जाल्यार देगेक दवर
ती मुखार दोन तुवें जेजूक वळखोंक जायना ती खंयच्या फायद्याची न्ही ज्योतिशांनी ते काय न्ही बदलाक बाळका सरशी ते येतात आनी दिंबेर पडून नमस्कार करतात आनी काणीक भेटतात वय मू वय की न्ही परतून ते हेरोदा सरशी फाटीं गेले वचोन त्या अहंकारा सरशी ते फाटीं वचोंक ना देखून बुद्धवंतां जावन लिपयल्यात जाणट्यां जावन लिपयल्यात खालत्यांक त्यो संगती ताणें कळीत केल्यात त्यो साबार जाणांक आशा आसली पूण तांचो गर्व तांचो अहंकार तांची पदवी ताची कितें म्हणटात संवसारांतले गिरेस्तकाय तांकां जाके बाकी आशा आसली जेजूक पळोवंक वय मू तो सोडून बसलो वय की न्ही पूण तो देवान येवंक नासलो जाल्यार जेजू ताच्या सांगाता घरा येतो नासलो ताका आसताना जेजूचे उतार आयकून ताका आसताना कितें केलो सरारा देवन आयलो आनी वर्सून तूं सांगताने स्वागत केलो मात्र आनी जेजूक आपणावच्या खातीर ताणें आस्त अर्ध्या गिरेस्तकाय दुबळ्या वांटले आनी कोणाक ताणें अन्याय केला 4 वांट्यांनी ओ त्याग गरजेचो म्हाका हे अधिकारी जाय पदवी जाय हांवें साबार जाण पळयल्यात साबार जाण सेवकां पळयल्यात तांचो अधिकार तांचे बिझनेस तांची गिरेस्तकाय खाण घेवन ते देवाची सेवा करूंक पळयतात पूण चड काळ ते उरोनात आतां तेणे पयस जाल्यात कित्याक जेजून सांगलां वय म्हजो फाटलाव करून कुर्शी व्हरता जाल्यार तुज्या आवयक बापायक बामाक बयणीक बायलेक भुरग्यांक आनी जें कितें आसा सगळें त्या गिरेस्तर नाट्याक जेजू कितें म्हणालो तुका आसलें सगळें वीक आनी म्हजो त्या धर्मात हें सकट तुका उगडाप्यान जाता भाव भयणी संवसारी अधिकार पदवी काल म्हणटा तो नांव आनी कितें शाबास की तूं आशेवन येतालें हें सकट उगडाप्यान जायना देखून तुकाच तूं घालतो कर तुकाच तूं काली कर आनी माने कित्याक हांव तुमकां सांगता साबार प्रवादी आनी राय तुमी पळयतात ते पळोवंक आशिल्ले तरी तांकां ते पळोवंक मेळ्ळें ना आनी तुमी आयकतात ते आयकूंक आशिल्ले तरी तांकां ते आयकूंक मेळ्ळें ना पूण तुका आनी म्हाका आमकां आयकूंक मेळ्ळा मात आत्मीक दोळ्यांनी पळोवंक मेळ्ळा देवाची महिमा जेजू ते आमकां सकळांक कळीत जाल्या उगडापीन जाल्यात दैत्य सता मिस्टर गुट ताणें आज आमकां कळीत केल्यात आज मात्र न्ही कसलो दुबाव नासतना वय मू कसलो दुबाव आसा गी डावट यू आर आउट हांवें सांगलां दुबाव आसा जाल्यार आउट बिलीव यू आय बिलीव देर फॉर आय लिव हांव आतां कितलीं फाटल्या 30 वर्सां जावन निरंतर वो भावार्थ दोन भरोसो दोन पातीन विश्वास दोन प्रामाणीकपणान जबाबदारी सत मानून आसा देखून जेजू मुखांत जेजूक सांगाता घेवन जेजू मारी फात हें सकड हांव करूं शकता सांपावल म्हणल्यार बरी म्हाका बॉल दितल्या सवय हांव सगळें करूंक कोण बॉल दिता जेजू तसो जेजू तुका म्हाका आमकां सर्वांक बॉल दिवन दी मात्र न्ही ताका सत मानलेल्या वरी कितें ताणें बसलां तें जिवीत उदारपणान परिपूर्ण तरान बरोवन तुज्या मापान तुका म्हाका आमकां सत मानतल्या हर एकल्याक तो दिवन दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमीन.